हालेलुया, हालेलुया। हरगान जेसू, उगळप जेसू, आराधन जेसू, येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, येसुवे स्तोत्र। हरगान जेसू, उगळप जेसू, आराधन जेसू। हालेलुया, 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 हालेलुया। उगळ बाबणीनो तुमकां समेस्तांक बळो जेजूच्या पुंतळाक अलंकाराक मोगरो स्वागत मागता। तुमची त्या समय इरादे घेवन ह्या पुंतळाक तुमी हांगासर आयल्यात। आज विशेष करून आमी खंयच्या खातीर मागता, आज काजरी जोड्यांक, भुरग्यां नातलेल्या काजरी जोड्यांक भुरग्याच्या देण्या खातीर मागता। तशेंच सेरिकेचे देणे नातलेल्या सर्व युवजणांक बरी सेरीक मेळचे पासत विशेष करून मागता। तशेंच सन्य किरादो विशेष करून कामां नातलेल्यांक बरीं कामां, विजा नातलेल्यांक बरी विजा मेळचे खातीर विशेष करून ह्या संदर्भार आमी मागता आसतना ह्या आराधनाक तुमकां मोगसो स्वागत मागता। एका मनाची काळजाची जावन ह्या आराधनांत वांटेली जावया। सुमयेचीं बेसांवां आमी जोडून घेवया। सुमी म्हणटा, येयात तुमी कश्ट दिल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दिता म्हणलो सुमी आज आमकां समेस्तांक बेसांवांनी बरोवंक अशें येता। बरोवशान ताच्या पांयान तळा थोडो वेळ करसूनचे प्रयत्न करया। आज भुरगीं हांगासर आसात, भुरगीं हांगासर आसात इस्कॉला रजा मेळ्ळ्या संदर्भार। आज पावसा वरवीं भुरग्यांक इस्कॉला रजा मेळ्ळेल्या संदर्भार जायती भुरगीं हांगासर आयल्यांत। ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा आडय नाका म्हणलो सोमी जेजू ह्या ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिवंक अशें येता। देखून भुरग्यां खातीर विशेष करून संदर्भार मागया। आराधना माटली जावन आराधनाचें गीत आमी आतां गावया। सर्वेश्वरा बापा, सर्वेश्वरा बापा, सर्वेश्वरा देवा रसनारा, सर्वेश्वरा बापा, सर्वेश्वरा बापा, सर्वेश्वरा देवा रसनारा, सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा सदा वंदन तुका, सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा, सर्वेश्वरा सदा वंदन तुका। क्रिस्ता सोम्या जेसू, क्रिस्ता सोम्या जेसू, क्रिस्ता सोम्या जेसू सडवणदारा, क्रिस्ता सोम्या जेसू, क्रिस्ता सोम्या जेसू, क्रिस्ता सोम्या जेसू सडवणदारा, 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 सडवणदारा सदा वंदन तुका, सडवणदारा, सडवणदारा, सडवणदारा सदा वंदन तुका। तुमचो सुमी आमच्या मदें आसा। सर्ग संसद सोदनी सुमी जेजू क्रिस्त हुंड्या रुपी हजार आसा। आमच्या सुम्याक आराधन करुया, आमच्या सुम्याची स्तुती करया, ह्या सुम्याक वाखाणुया, कळसन तावन आराधन करून असून गावया। पवित्र पराक्लेता, पवित्र पराक्लेता, पवित्र पराक्लेता पसवंदरा, पवित्र पराक्लेता, पवित्र पराक्लेता, पवित्र बुजवंदरा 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 सदा वंदन तुका बुजवंदरा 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 सदा वंदन तुका. आमचो समी आसा देवा मोग असो सगोर तो बिरमतीचो दर्यो तो आमचो समी आमकां ताच्या मोगान आरोवन दवरूंक अशें येता, पुटलोन दवरूंक अशें येता, ताज्या व्हड काकुळतेन बक्षूंक अशें येता, ताज्या व्हड दयाळेन आमची सगळी जिवीत संतोष भरीत करूंक अशें येता. आमच्या सुम्याक आराधन करया, आमच्या सुम्याची स्तुती करया. देवा मोगा सगुरा देवा मोगा सगुरा मोगा सगुरा ते देवा देवा मोगा सगुरा देवा मोग सुगुर मोग सगुरा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका त्रिएक देवा त्रिएक देवा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. हालेलुया हात उबार हालेलुया हात उबार. हालेलुया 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 येसुवे हालेलुया हालेलुया जीसस हालेलुया हालेलुया येसुवे हालेलुया हालेलुया जीसस हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, उलो मारा, सगळ्या काळजान आमच्या सुम्याक आराधना करूया. सगळ्या काळजान ताका आमी शरण येवया, ताका आराधना करूया, ताची स्तुती करूया, ताका वाक करूया. तम सुदेव देव अब्राम असो, देव इजाक असो, देव जाकोब असो, आमा हर एकल्याक उत्सो राखसो सांबाळसो देव आमच्या मध्ये आसा. ह्या आमच्या सुम्याक आराधना करूया, ताची स्तुती करूया, ह्या आमच्या रस्त्याची स्तुती करूया आणि ताची स्तुती करूया, ताका वाक करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. येसू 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 येसू. हालेलुया, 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 आमेन, हालेलुया, हालेलुया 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 आमेन, हालेलुया हालेलुया, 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 आमेन, हालेलुया. हालेलुया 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 आमेन हालेलुया. अर्गां तुका सुमिया जेजू, उगलाप तुका सुमिया जेजू, स्तुती तुका सुमिया जेजू, आराधना तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बसया. मंगळ बाबणी आमचो सुमी आमच्या मध्ये हांगासर आसा. आमच्या सुमीची स्तुती करूंक आराधना करूंक आयल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ಯೇಸುವೆ ವರು ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅರ್ಗಾನ್ ಜೇಸು. ಅರ್ಗಾನ್ ಜೇಸು. ಅರ್ಗಾನ್ ಜೇಸು. ಅರ್ಗಾನ್ ಜೇಸು. ಹೊಗಳಾಪ್ ಜೇಸು. ಹೊಗಳಾಪ್ ಜೇಸು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. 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 ಕೀರ್ತನ 92, 92. साम 92 कितें म्हणटा किर्तन 92. सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो, सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो, भोवत्या देवा भोवत्या देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो, तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो. सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो, सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो, भोवत्या देवा भोवत्या देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो, तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो. सकाळीं तुजो मोग परगट करूंक फावो, सकाळीं तुजो मोग परगट करूंक फावो, रातभर तुजें विश्वासीपण गाजोवंक फावो, रातभर तुजें विश्वासीपण गाजोवंक फावो. सिताराच्या आनी विण्याच्या संगीतान, सिताराच्या आनी विण्याच्या संगीतान, किन्नरेच्या मधुर नादान, किन्नरेच्या मधुर नादान, तुज्या कार्या वरवीं तुज्या कार्या वरवीं सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुवें म्हाका संतोष भरीत केलाय, तुवें म्हाका संतोष भरीत केला, तुज्या हाताच्या कृत्या मुखार तुज्या हाताच्या कृत्या मुखार हांव आनंदान उल्हासता. हांव आनंदान उल्हासता. कितलीं वर्तीं कृत्यां तुजीं, कितलीं वर्तीं कृत्यां तुजीं, कितलीं वर्तीं कृत्यां तुजीं, कितलीं वर्तीं कृत्यां तुजीं, सर्वेस्परा सर्वेस्परा कितलो गूढ तुजो येवजण्यो, कितल्यो गूढ तुज्यो येवजण्यो, कितल्यो गूढ तुज्यो येवजण्यो. कितल्यो गूढ तुज्यो येवजण्यो. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुवें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो किर्तन कर पळया सर्वेस्परा कित्याक आमी हरशी जाय, कित्याक ताका ताची स्तुती गाय जाय, कित्याक ताका आमी वंदी जाय, कित्याक म्हळ्यार ताची कृत्यां वरवीं सोम्याच्या कार्यां वरवीं हांव संतोश बरी जाला. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन उबी रावया, ताच्या मनाक हें गीत गावया आमी स्तुतीसू एन मनावे. देखून सगळ्या उबी रावया. जेजू म्हणटा, जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या सक्तेने सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. कशें? सगळ्या तुज्या, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या सक्तेन देवाचो मोग कर. आतां आतां किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पराचो मोग करताय जाल्यार तूं कितें कर, सर्वेस्पराची स्तुती कर. कशें कर? सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान आनी सगळ्या सक्तेन. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या मनान, सगळ्या सक्तेन आनी सगळ्या सक्तेन कोणाची स्तुती कर? सर्वेस्पराची सर्वेस्पराची स्तुती कर. Praise the Lord, praise the Lord. दोन्ही गीत आमी गावया. स्तुतीसू एन मनावे म्हणलें गीत आमी गावया. ताळये पेटून उल्हासान संतोष भरीत ताळ्यान हें गीत गावचें. ताळयो आमच्या सोम्याक, आमच्या देवाक नावाडून अर्सून आमी गावया स्तुतीसू एन मानवे. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೋ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ಸಗಳಿ ಸಂಗತ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. ತಾಳಿಯೋ. ಜೇಸು ಆमच्या मध्ये आसा. ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ. आमच्या जिवितांत जैत होवो केलाय, सगळो आधार दिलाय, भुरग्यां राखून वेलाय, आधार करपाक होवो केलाय, पिडेस्तांक सगळ्याक मोड केलाय, आशीर्वाद दिला स्वामी. तुवें केल्लें बरें पडत हांव तुका अर्घ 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 उकळप उकळप आराधना. येसुवे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हर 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 उलवरा सगळं काळज उलवरा, सगळं सत्य उलवरा स्वामी. आमच्या मध्ये असा गुण करसो स्वामी, आमकां आशीर्वाद दिता. हालेलुया हालेलुया. अर्घां तुका सुमिया जेजू, उगळप तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, येसुवे स्तोत्र. हालेलुया हालेलुया. बशा. कीर्तन 32 32 साम 32 32 कितें म्हणटा? जांचो गुन्यांव बोगसला, जांचो गुन्यांव बोगसला, जांचें पातक माफ जालां, जांचें पातक माफ जालां, ती करींस सुभागी, ती करींस सुभागी, जांचेर सर्वेस्पर गुन्यांव लायना, जांचे सर्वेस्पर गुन्यांव लायना, जांच्या काळजांत कपट ना, जांच्या काळजांत कपट ना, ती करींस सुभागी, ती करींस सुभागी. जांचो गुन्यांव बोगसला, व्हडल्यान सांगा, जांचो गुन्यांव बोगसला, जांची पातक माफ जालां, जांचें पातक माफ जालां, ती करींस भागी, ती करींस भागी, जांचेर सर्वेस्पर गुन्यांव लायना, जांचे सर्वेस्पर गुन्यांव लायना, जांच्या काळजांत कपट ना, जांच्या काळजांत कपट ना, ती करींस सुभागी, ती करींस सुभागी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 फुडें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जांचो गुन्यांव बोगसला, जांचें पातक माफ जालां, ती सुभागी. आज आमचो गुन्यांव बोगस जाय, आमचें पातक माफी जाय जाय. तो व्हड आमी कितें जाता? आय्या कितें जाता? सुभागी जाता. सुभागी भागी. तांचें पातक बोगसता, कितें जाता? ती सुभागी जाता. सुभागी जाता. सुभागी. देखून म्हज्या मोगाच्या भोंवणी आपोवण हें आमकां, देखून आमी हांगासर आयल्या. पातक हर एक लोक करता, मनीस जाल्लो मासा रक्ताच्या कुडीन, मासा रक्ताच्या कुडीन आसलेलो हर एकलोय पातकाक बली जाता. जाता कितें ना? जाता. जाता. कितें आमी अस्कत देवाचें उतर म्हणटा जाकोबाच्या ग्रंथांत कितें म्हणटा? हर एका मनशाक ताळण्यो येतात. येतात की ना? येतात. ताळण्यो येतात की ना? येतात. टेम्पटेशन्स येतात. ताळणी येनातलो मनीस ह्या संवसारांत कोणूच ना. ना. मागीर भूक लागतना कितें खाली खंय म्हणली ताळणी, आमगेर ना जाल्यार दुसऱ्यांगेर आसलें. तान लागतना कांय म्हणी पियेया म्हणलो एक ताळणी येता, आमगेर ना जाल्यार दुसऱ्यांचे. मागीर हर एकल्याक ही ताळणी येतात. पूण ताळणी आयचे पातक गी ना, तान लागची पातक गी ना, भूक लागची पातक गी ना, पातक जायना. पूण ताळण्याक बुल्लो, ताळण्याक सांपडलो, ताळणी म्हजे थंय गर्भेस्त जावन पातकाक जल्म दिवंक कारण जालो जाल्यार हांव पातकी. पळय वय हां, हांव बुकेलो म्हज्या घरा काडना न्हय, कितें केलें शेजारच्या धाकट्या माड्यार आसलो गेंदली बोंडो काडून केलो. सूख न्ही गे, सूख न्ही गे, ताळणी आयली करेक्ट, खंयचें म्हणलें बगलें करेक्ट, पूण हांवें केल्ली करणी मात्र सूख. समजलें तुमकां? देखून ताळणेक आमी बली जाता तेन्ना कोणाक आमी जल्म दिता? पातकाक. पातकाक. पातकाक आमी जल्म दिता तेन्ना कोणातोन पयस सरता आमी? देवातोन पयस सरता न्ही गे. बापायचे पयशे 100 रुपये बोल्सांतले काडल्यात न्ही गे, बापायक गुत्तो ना कळ्ळें की. पूण बापाय म्हजो बारीक कंजूस, मेजून दवरता पयशे, कळ्ळें की, कळ्ळें की करेक्ट. आतां बापाय घरा येवसो जालो, हांवें वचोन ते करशिल्यात, पयशे नात. आतां बापूय येताना कितें जाता म्हाका हां देखून बापूय येवच्या टायमार हांव घरा आसता, हांव पळोवप घेता, बापूय येता डिस्टन्स मेनटेन करता. बापाय कळटा केदाळे घरा आसलो, आज घरा ना, म्हज्या मुखल्यान समकोसो आज मुखार दिसना, 100 रुपये उणे आसात हाणें काडल्या जायचे न्ही गे, बघता की ना, पूण तो बापूय सारिना, काडल्या म्हूण गोता तुमकां येना, इल्लो सोरां बरी करता न्ही गे. पळया पातक केला तेन्ना आमकां बेन दिसता कोणाचें, देवाचें, देवाचें, संवसारांत मनशाचें, सारकी देवाचें बेस्ट बें आमकां दिसता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हो पातकासो बरो कितें करीजे, हांवें हळू करी जाय. 100 रुपये काडल्यात बापाय पळयतना कोणाचो उडास येता, 100 रुपयांचो काडलेलो उडास येता, कळ्ळें की, 100 रुपये काडलेलो उडास येता. बापाय लागीं बेसांव मागूंक भिरांत दिसता, लागीं येवंक बेसांव भिरांत दिसता. देखून कितें ताका समाज पर्यार कितें सांगचें, हांवें पयशे काडले. बापूय एक लोत्ता आसतना हेचें डा बेजार करनाय म्हूण, म्हाका अर्जंट गरज आसली, 100 रुपये काडल्यात, सॉरी बक्षी आनी मुखार करिना. म्हणली रे पुता म्हाका काडले त्या दीस गोत्ता आसा, पूण हांवें तुजे कडेन विचारूं ना, तूं सोरां बरी करतना म्हाका कळ्ळें म्हज्या बोल्सांतले 100 रुपये उणें आसा तुवें काडले, पूण हांवें तुजे लागीं विचारूं. ओके जायत पुता. आतां कोणाक समाधान भोगलें, पुताक, पुताक समाधान भोगलें. बापाय की संतोष भोगलो, पूत आयलो न्ही, सूख मागली न्ही म्हणलो संतोष भोगलो, आनी पुताक समाधान भोगलें. आनी पूत बापाय लागीं भियेता, बेसां मागूंक भियेता. पळया कितलें बरें संवसारी जिवितांत आमी पातक करता, सूख करता, त्या मनशाक हांव पयस रावता, पयस रावता, डिस्टन्स मेनटेन करता आमी, पयस रावता ना. हांव जावं सूख मागना ना, तूं म्हजी सूख बक्षिना, बक्षिना. कित्याक तूं बक्षिता न्ही गे, तो गोत्ता आसा हांवें सूख केल्या म्हणून गोत्ता आसा, पूण तो सूख बक्षिना कित्याक, हय की न्ही, हांवें वचून सूख मागचें. पळया देखून म्हणजे राजी संदान म्हळ्यार हें राजी जावचें. देखून थोडे फावटी मस्त पातकां करना आमी, देवा थंय रागार जाता, देवा थंय रागार, देव आमच्या रागार जायना. बापूय पुताच्या रागार जालोय जावं ना, बापूय सूख केल्या पुतान, पूण बापूय पुताच्या रागार जावं ना. पूण कोण रागार जालो, पूत रागार जालो. थोडे फावटी आमी पातक करता आनी आमी देवाच्या रागार जाता, देवातान पयस धांवता, देवातान पळापळ घेता, देवातान आमी सुकारी मारता. पूण देव सगळें जाणा जाल्यार तो आमचो मोग करता, आमचे लागीं उलयता, आमकां बेसांव दिवंक आशयता, पूण आमी लागीं येवंक सरना. देखून पश्चाताप आनी बक्षाणें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो भोव गरजेचें. संवसारी जिवितांत आमी अशें जियेता जाल्यार देवा सवय आमकां जिवंक साध्य जाता बक्षाण्याचें जिवीत, कळ्ळें गे. हां, संवसारी जिवितांत तुज्या पुता थंय धुवे थंय तुका दयाळ जावंक शकता जाल्यार हय गे, हां, देवा थंय तुवें दयाळ आनी तुवें बक्षाण्यासो जावंक जाय, पश्चाताप असो जावंक जाय, हय की न्ही. देखून दोळे धांपा एक घडी भर, दोळे धांपा, तुमचे हात तुमच्या अर्द्याचेर दवरा, तुमी केल्ली पातकां उडास काडा, ती हेरांक गोत्त आसात, तुमी हेरांक दुखयलां, हेरांचें नांव पाड केलां, हेरांच्यो खबरो केल्यात, बेश्टेन चाडयो सांगल्यात, भुरग्यांनी इस्कॉलांत टिचरी कडेन, ह्या डॅडी कडेन, मम्मी कडेन, भावान भयणीच्यो, भयणी भावाच्यो, पुतान आवयच्यो, आवयन पुताच्यो, धुवेच्यो, अशें पुरा घोवान बायलेच्यो, बायलेन घोवाच्यो, शेसांबारांच्यो, मायन सुनेच्यो, सुनेन मायनच्यो, खंय गोता सांगपात केलां, तांकांय गणितां सांगपात केलां. सुमेल्याचें बक्षाणें मागीं आमी, सुमेल्याचें बक्षाणें मागीं. काकुळदार सुमी आमच्या मदें आसा, तो बक्षूंक तयार आसा, बक्षूंक तयार आसा. पश्चाताप करून बक्षाणें मागतल्यांक तो बक्षिता. बक्षी म्हूण मागया, बक्षी म्हूण मागया आमी. पण कालच्या दिसा आगोस्तीनाचें आमी फेस्त आचरण केलें, भगवंत आगोस्तीन. पदकाच्या कोणांत लोळून आशिल्लो तो, पदकाच्या केदांत रोंबोन आशिल्लो, बुडोवन आशिल्लो तो. मोनिकाच्या भगवंत आवयच्या मोनिकाच्या निरंतर विणवणे मुखांतर पळया देवा लागीं आयलो. देवान ताची सगळीं पदकां बक्षिली, याजक केलो, बिस्प केलो, पयस सभेचो दोतोर केलो, शिकोणदार केलो, बलिश्ट शिकोणदार केलो. आमकां साध्य म्हणलें देवाक असाध्य म्हणलें खंयचें ना. देवा लागीं आयल्यार सगळें जाता, जैतवंत जाता. हांव पश्चातापवया, बक्षण्या मागीर आमी आमी केल्ल्या पदकांची दूख धरया. भोगो सोम्या पदका म्हजी बगो, सगळी सांगता. भोगो सोम्या पदका म्हजी बगो, काकूळ म्हजी करी देवा, अगणित काकुळती अपराध म्हजे कडसर पोसून म्हजे पावबी मोती. भोगो सोम्या पदका म्हजी बस, भोगो सोम्या पदका म्हजी बस. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळो भाव भयणीनो, आमचो समी आमच्या मदें आसा. ताच्या सांगाता रावता ताका सगळ्यांकी समृद्धी फोव जाता. किर्तन 91 तुमी जाणात, 91 जाणा. देव हा देव राखण, देव राखणदार 91 साम कितें म्हणटा, जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता जो मनीस परमोन्नताच्या आश्रयांत रावता आनी सर्व पदवेदाराचे सवळेंत वस्ती करता, आनी सर्व पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें, आनी म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजे दवरता म्हजो विश्वास, तुजे दवरता म्हजो विश्वास, तो तुका निवारतलो, तो तुका निवारतलो, शिकाराच्या पासांतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो, आनी मरणांतीक पिडेंतलो, आपल्या पाकांनी तो तुका दामतलो, आपल्या पाकांनी तो तुका दामतलो, ताच्या पाकट्या पोंदा ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो, तुका आसरो मेळटलो, ढाल आनी कवाचे ढाल आनी कवाच ताचें विश्वासीपण. ताचे विश्वासीपण. तुमी व्हडल्यान किर्तन हांव सांगतना रिपीट करा. तुमची सगळी सगळी समयेची पदवी तुमचे थंय वस्ती करतली. ढाल आनी कवाचे ताचें विश्वासीपण, ढाल आनी कवाच ताचे विश्वासीपण, रातच्या आकांतांनी, रातच्या आकांतांनी, दिसा वेळार उपजतल्या बाणांची, दिसा वेळार उपजतल्या बाणाची, कसलीच भिरांत कसलीच भिरांत तुका आसची ना, तुका आसची ना, काळोखांत भोंवतले मारीचे पिडेक, काळोखांत भोंवतल्या मारीचे पिडेक, दनपाराचे नाश करतल्या कर्गाक, दनपाराच्या नाश करतल्या कर्गाक, तूं भियेवचो नाय, तूं भियेवचो नाय, तुजे कुशीन 1000 जण तुज्या कुशीन 1000 जण मरण पडतीत, मरण पडतीत, आनी तुज्या उजव्याक 10,000, आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरशी, तरी तुजे सरशी कसलेंच वायट पावचें ना, कसलेंच वायट पावचें ना, खरेंच खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी, तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय, पळयतलोय, आनी नसत्यांक, आनी नसत्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण, कसली मजुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय, तूं देखतलोय, कित्याक कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुजें कोटें करून घेतलां, परमोन्नत तुज्या देवाक तुजें कोठें करून घेतला. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाठांनी तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक पात्राक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिंवाचेर आनी सोरपाचेर शिंवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय. तूं चलतलोय. तरुण शिंवाक तरुण शिंवाक आनी नागाक आनी नागाक तूं मस्तितलोय. तूं मस्तितलोय. तो तुजो मोग करता देखून तो तुजो मोग करता देखून हांव तुका निवारतलो. हांव तुका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून म्हजें नांव तो वळखता हांव तुका देखून राखतलो. हांव तुका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हांव ताका जाप दिता. आकांतांत आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. आनी ताका सन्मान करता. लांब आवकू ताका दिवन लांब आवक ताका दिवन ददोशी करता. ददोशी करता. म्हजें थारान पळोवंक म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. ताका फावो करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो, सरस्पर आमच्या सोम्याक तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास म्हूण कोण पातयेता तसल्याक हें सगळें फावो जाता. पळया कोणाक कोणाक तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें म्हूण कोण पळय सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें, तूं म्हजो देव, तुजेर हांव विश्वास दवरता म्हूण कोण पळय पातयेता तसल्याक हें सगळें फावो जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून आमी हरी एकल्यांनी म्हणूंक जाय सर्वेस्पराक, तूं म्हजें कोठें, तूं म्हजें कोठें, तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. आनी म्हजें कोठें. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. आनी म्हजें कोठें. म्हटल्यार सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. आनी म्हजें कोठें. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. म्हजें कोठें. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. म्हजें कोठें. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. म्हजें कोठें. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. म्हजें कोठें. तूं म्हजो देव, म्हजो देव, तुजेर दवरता तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हजो विश्वास. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हजो विश्वास. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर हांव दवरता दवरता म्हजो विश्वास. म्हजो विश्वास. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर हांव दवरता तुजेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. म्हजो विश्वास. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर हांव दवरता तुजेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. म्हजो विश्वास. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. आनी म्हजें कोठें. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हजो विश्वास. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें. आनी म्हजें कोठें. तूं म्हजो देव, म्हजो देव, तुजेर दवरता दवरता म्हजो विश्वास. सर्वेस्परा सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो आसरो म्हजें कोठें. म्हजें कोठें. तूं म्हजो देव, म्हजो देव, तुजेर दवरता तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. विश्वास. हालेलुया. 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 उलो मारा, उलो मारा, विश्वास उलो मारा. आमचो आसरो, आमचो भद्र कोठे, आमचो देव, आमचो सर्वेस्पर, आमी ताचे विश्वास दवर. आमी उलो मारता, बाबर्ता उलो मारया, बाबर्ता उलो मारया. स्वामी आमचो आसरो, स्वामी आमचे कोठे, स्वामी आमचे भोळ आमचे मदें आसा, स्वामी आमचो भाव, तो आमचो देव, ताचे विश्वासान मागीर. हालेलुया. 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 जेजू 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 जेजू. शदलललललललललललललल. येसू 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 येसू. Jesus, touch, touch, heal, heal, heal. Hallelujah, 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 hallelujah. शदलललललललललललल. येसू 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 येसू. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. भाव भयणीनो, येस सोमयाचेर विश्वास दवर आमची समर्पण करया, आमची मागणी उबारया. विशेष करून आयच्या दिसा आमी भुरगीं आसात, भुरगीं आसात उबी रावा, भुरगीं थंय उबी रावा, खंय आसात सगळीं भुरगीं उबी रावा. हांगासर या एक घडीभर तुमच्या खातीर एक घडीभर मागया. अप्रूप तुमकां मेळचो अवकाश सदांय मेळना. आज पावसा रजे वरवीं दिमी घाला ती मुखार इसने इसने आयले इसने इसने बता आदी दिमी घाल मुखार दिमी घाल आयले मुखार या या मस्त भुरगीं हांगासर आयले घे दिमी गेला सकडान दिमी गेला. अणमा चोरी से चोरी से कैमरा आट रहा ऐशल ऐशल उठो. म्हज्या भुरग्यांनो देवान दिल्लो अवकाश तुमी होगडावना. आज रजा आसली न्ही, घरा बसून मोबायलार खेळयत आसलें, वगत कुट्टू घालून न्हीद येत आसलें, थंड जाता न्ही न्ही. काल झोमॅटोर आनी स्विगीर कांय हाडून खावये तें आसलें, पूण तुमी आयल्यात. कोणा पळोवंक आयल्यात तुमी? म्हाका पळोवंक आयल्यात? आं, जेजूक पळोवंक आयल्यात. कितें जेजूक पळोवंक आयल्यात? कित्याक कितें करूंक आयल्या जेजू लागीं? जेजूक पळोवन thank you म्हणूंक आयल्या जेजूक न्ही. बरी भलायकी दिल्ल्याक न्ही, बरी आवय बापूय दिल्ल्याक न्ही, बरी शिकापू शिकोंक कृपा दिल्ल्याक, राखून व्हेल्ल्याक न्ही, thank you म्हणूंक आयल्या. Thank you. मागीर कितें मागूंक आयल्यात? आं, आमी शिकप शिकोवन आसा न्ही, जाणवाय, गिन्यान, बूद, चुरुकाय न्ही, समजोणी, ही सगळी पवित्र आत्म्याची देणी मागूंक आयल्यात न्ही. आयल्यात की ना? पळय तुमी सोमया लागीं आयल्यात, हो वेळ पवित्र वेळ आनी तुमी सोमया दिवचो वेळ निर्फळ जायना खंडीत. आज तुमी आयल्यात, तुमकां कोणें आपोवना, तुमी आयल्यात. मम्मीन आनी वस म्हळ्यार कोण ना न्ही गे, आयल्यात. देखून दोळे दांपा, दोळे दांपा सगळी तुमी इतल्यान तर मागा, हांव मागता तुमी मागा. आल्तारी रावून तुमी दोळे दांपून सोमया लागीं मागा. सोमया पळया भितर मोती भितर. हांव म्हणटा तुज्या बरोबर म्हणा, मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं म्हजो देव, म्हजो रेसनार, व्हडल्यान म्हजो रसनार, म्हजो रसनार, म्हजो पोसनार, म्हजो सांबाळणार. सोमयान जेजू तूं म्हजो मिस्त्री, तूं म्हजो गुरू, तुजेर हांव विस्वास दवरतां. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें कोटें, तूं म्हजें बळ, तुजेर हांव विस्वास दवरतां, तुजेर पातयेणी दवरतां. सोमयान जेजू म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्याक, समजोणी दिल्ल्याक, गिन्यान दिल्ल्याक, सगळें बरेंपण केल्ल्याक, बरी आवय बापूय, भाव भयणी, कुटुंबादारां फोव केल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां. सोमयान जेजू, सोमयान जेजू, तुजी कृपा मागता, तुजी जाणवाय, तुजें समाधान, तुजो संतोश म्हाका लाभय. तुजें गिन्यान, तुजी बूद, तुजी समजोणी, व्हडल्यान तुजी समजोणी म्हाका लाभय. बरें शिकोवंक, बरें शिकोवंक, बरें शिकोवंक कृपा लाभय. जिवितांत प्रगती जोडोवंक, प्रगती जोडोवंक, यशस्वी जावंक आदार दी. हांव तुजो मोग करतां, हांव तुजो मोग करतां जेजू. तुजें बेसांव दी जेजू, आशिर्वाद दी जेजू. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन, तुका जावं होगळप. सगळीं हात बरीं वडिलां भुरगीं तुमी हांगासर अर्जोडा, सगळीं आजोडा वडिलां उबी रावा, आड वडिलां सगळीं उबी रावा. उबी रावन सगळीं ह्या भुरग्यां खातीर मागा. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळा जेजू, ह्या सगळ्या भुरग्यां खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आज जेजू दीस भुरग्यांक तुका शिकून आयल्यात, एवढो विश्वासान आयल्यात, तुजे आशिर्वाद मागून आयल्यात, तुजी समजोणी गिन्यान मागून आयल्यात, तुजे बेसांव मागून आयल्यात, कृपा मागून आयल्यात. सुम्या सुम्या ह्या सगळ्या भुरग्यां तुज्या बेसांवांनी भरून तुजी गुण करते देवी सगळ्या तुज्या शिरे शिरे वयतात तुज्या कृपा जाणून वयतात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया। नमस्कार कर ना फाटी वसा भुरग्यांनो, नमस्कार कर फाटी वसा। मगळ बाबणीनो आज विशेष करून आमी तीन संगती खातीर मागता। एक काजर जाल्ल्या जोड्यांक भुरगीं ना जाल्यार तांकां भुरग्यांचें देणें मेळचे खातीर आमी मागता। कुटुंबांत भुरग्यांचें देणें ना जाल्यार भोगची दूख इतली तितली न्ही। आज विशेष करून ह्या संदर्भार आमी मागया, सगळे आमी मागया, दोळे धांपया, सगळें मागया ह्या सर्व काजरी जोड्यां पासत सर्वेस्पर तांकां आशिर्वादीत करूं दी, तांच्या गर्भाचेर तांच्या सगळ्या कुडीच्या अस्कतकायचेर आशिर्वाद घालूं दी। कशें एलिझाबेथीक आनी जाकारीक आशिर्वादीत केल्लो स्वामी, कशें अब्रामाक तशें साराक आशिर्वादीत केल्लो स्वामी, अलकाना आनी एलीक बेसांवांनी भरलेलो स्वामी, हे सगळे जोड्यांक आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरून दी, तांच्या कुटुंबाची जिवितांत भुरग्याचें देणें दिवन संतोश भरीत करून दी म्हूण ह्या संदर्भार मागया। स्वामी जेजू, हे सगळ्या काजरी जोड्यां खातीर तुका आमी अर्गां दिता। सुखान दुखान पडेन भलायकेन एकामेका सुमोग करूंक मना लेखूंक विश्वाशी रावून भुरग्याच्या देण्या मुखांतर कुटुंबाचें जिवीत रुपीत करूंक जाय आसची कृपा तांकां फावो कर। कुडीची अस्कत काय सगळी कान उडोवन भुरग्याचें देणें तांकां फावो कर, तांचो कुटुंबा संतोश अडय म्हूण मागता। तशेंच सम्या मागता आज विशेष करून सैरीक नासतना कश्ट दिले जायते चले आनी चलयो आसा, प्रायमीक वल्या तरी फवती सेरीक जायना। हे जोड्यांचे तुजो आशिर्वाद कर, तांचे कश्ट तूं जाणाय, तांची कंत तूं जाणाय सम्या, बरी सेरीक फावो कर। तुका साध्य म्हणल्यार खंयचें ना, तुका ससंगती साध्य, तरी सम्या तुजेर विस्वासान मागता हांव ह्या सगळ्या इवसनां तुजे कृपेचे बेसांवांनी भर। फवती जिणी सांगाती वा सांगातीन फावो कर न तांचे कुटुंबात जिवीत जिवंचे बाग तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव सम्या। आज जायतीं जाणां काम नासतना कश्ट जाल्लीं आसात, ह्या सगळ्या काम नासतना कश्ट जाल्ल्या सर्व कामाच्या सोदनेर आसलेल्या सर्व भाव भयणी तुज्या पांयां तळा समर्पिता। परगांवां गेल्लीं आसात, विजिटींग विसार गेल्लीं आसात, अवधी मुगदल्ली आसा, थोड्यांनी मागलेलें आसा, आणखी काम जावना। ह्या संदर्भार ती हाक बोब मन मागता सम्या, तांकां कामाचें देणें फावो कर, कामाचें देणें फावो कर सम्या। काम रिस्केर आशिल्ले आसात तांकांय तुजे आशिर्वाद घाल, बरी विजा फावो कर। तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे सर्वेस्परा, आमची सगळ्याची मागणी काकुळतीन मागता ती तूं देन, तुज्या काकुळतीन मागणी आयकून घे, तुज्या बेसांवांनी भर सम्या। जायते जाणांनी मागूंक सांगलेलें आसा, किडनीची पिडा, कॅन्सराची पिडा, काळजाची पिडा, बीपी, कोलेस्ट्रॉल, डायबिटीक आसून कश्ट दिले आसात, गँग्रीन जावन कश्ट दिले आसात, थायरॉयड जावन कश्ट दिले आसात, तशेंच आतापायाची गांठी दुखी आसून, एलर्जी आसून, गॅस्ट्रिकाची पिडा आसून, लिव्हराची समस्या आसून कश्ट दिले आसात। ह्या सगळ्या भाव भयणी तुज्या मुखार आमी दवरता। कांय थोडी जैलांत आसात, सुटकेकी राखून आसात, परगांवांत कांय थोडी जैलांत आसलेलीं आसात, तांच्या सुटके खातीर कुटुंबादारांनी म्हाका विनंती केल्ली आसा। कांय थोडी अपराधी म्हूण थारायलेलीं आसात, बेल मेळोना, आणखी बेलाक रक्ते आसा, जमिनीक रक्ते आसा स्वामी, तांचे तुजो आशिर्वाद घाल। जाग्याचे समस्या आसलेली आसात, कुटुंबांत नासमाधान आसलेली आसात, कुटुंबा मदें गलाटो आसलेली आसात, आमाल पिवण्यान कुटुंब देसवाट करतले आसात, सगळ्यां तुज्या कृपेचे बेसांवांनी पण आपणाची सूख वळखून, आपणाची उणेपण वळखून परिवर्तन जावची कृपा ताचे ते वत सम्या, तुजें वत आमच्या हात उबारया, आमच्या हात उबारया, सोम्या कुशीन, सोम्या कुशीन उबारया, सुम्या जेजू, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, सर्वेस्परा, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें कोठें, तूं म्हजें बळ. सुम्या जेजू, तूं म्हजो देव, हांव तुजेर विस्वास दवरतां, दवरतां तुजे मुखार आसा. सुम्या जेजू, तुजे सगळे जिविताचें समर्पण करता, तुजे सगळे जिविताचें समर्पण करता. म्हजे सगळे कश्ट, म्हजे दुःख, म्हजे कंथ, म्हजी बेजाराय, तुजो सुख, संतोष, समाधान सगळे तुका समर्पिता. सुम्या जेजू, म्हजें घर आनी घराणें, घरचीं सगळीं जाणां, सगळो घरचो वावर, सगळी आमची परिस्थिती तुका समर्पिता. सुम्या जेजू, म्हजी कूड आनी आत्मो, म्हजी कूड आनी आत्मो तुका समर्पिता. कुडीची अस्कत गाय, कुडीची पिडा शिडा, कुडीची दुःख, कुडीचे वळवळे तुका समर्पिता. म्हजें मौत, मोतेचें टेन्शन, डिप्रेशन, अस्कत गाय, उणेपण, ना समाधान तुका समर्पिता. म्हजे कुडीची दुःख, म्हजी पिडा शिडा तुका समर्पिता. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, आमच्या भुरग्या बळांक, परगांवांत असलेल्या सल्ल्यांक, परगांवांत असलेल्यांक, काम नासतना कश्ट दिल्यांक, विजा नासतना कश्ट दिल्यांक तुज्या पांया तळा समर्पिता. सुम्या जेजू, भोवती सैरीक नासतना कश्ट दिल्या युवा जणांक तुज्या पांया तळा समर्पिता. सुम्या जेजू, भुरग्यांचे देणे नासतना कश्ट दिल्या काजारी जोड्यांक तुज्या पांया तळा समर्पिता. सुम्या, तूं आमचो वैज, तूं आमचो सोडवणदार, तूं आमचो आसरो, तूं आमचें कोठें, तूं आमचो देव. तुजें दवरता विस्वास, ह्या विस्वासान तुका उलो मारता. सुम्या जेजू, आपड आनी आमी बरी जातले. आपड जेजू आनी आमी बरी जातले. आपड जेजू, आमकां भलायकी मेळटली. आपड जेजू, आमी सर्व गुण जातले. आपड जेजू, आपड जेजू, आतां बरी आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, उलो मारा, विश्वास उलो मारा. आमचो स्वामी, आमचो आमचो स्वामी, आमचे कोठे, आमचो आसरो आमचे मदें आसा. स्वामी आमचो देव आमचे मदें आसा, ताचेर विश्वास दवरया, उलो मारया, निरंतर ताची तुजे करया. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू स्वामी, हे सगळे भक्ती तुझो आशीर्वाद घाल. तुझी गुणकाची दैवी सगळं तांच्या शिराशिरेन वळे तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां तूं नितळ कर. तुझ्या नांवान तांकां गुण कर, तुझ्या नांवान तांकां, तुझ्या नांवान तांकां बेसवानी भर. आमी बरली मागणी सरस्पर आकूळ आयकून घे. तुझ्या ओर काकुळतीन आमची बिनमत पाव. आमचे तुझी दया दिश्ट घाल. आमकां तुझी कृपेच्या बेसवानी भर. ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर, युवा जोड्यांचेर, पिडेस्तांचेर, प्रायवंतांचेर, भुरगीं नासलेल्या काजीर जोड्यांचेर, कामां नासतना कश्ट दिल्यांचेर, शरीर नासतना कश्ट दिवस आशीर्वाद कर. सगळ्या आपूण आनी गुण कर. तुझी गुण करची सगळ्यात बाय सर्व जाव, बऱ्या जाव, देवसरांच्या जाव, मानपत्र जाव, तुझी आपण जेजू आणि बरे जाताव. आपण जेजू, touch, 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 heal, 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 heal. Har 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 Har. येशुवे touch, येशुवे, येशुवे, चीज, चीज, touch, heal. Har Har Har. Hallelujah, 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 hallelujah. मनशा कुळा पासत संसारी आयलोय, मनशापण शिकोवंक मनीस तूं जालोय. आपणाकच खाली करून कुर्सार मेलोय, रगत कुर्सार वरोवन सडवणदार जालोय. रगत सोम्या तुजें जिवीत दिता, संसाराचे पाप धुंते काडता. विघ्ना अनवारांत म्हाका राखता. आत्म्याची तान म्हजी तें बागयता दुस्माना तावन म्हाका सुटका दिता अज्ञात म्हज्या नितळ निर्मळ करता रगत सौम्या तुजें जिवी दिता संसाराचे पाप धुवून ते काडता विघ्ना अनवारा कोण म्हाका राखता आत्म्याची तान म्हजी तें बागयता दुस्माना तावन म्हाका सुटका दिता आत्म्यार म्हज्या नितळ निर्मळ करता हालेलुया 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, शदललललललललललल. येशुवे, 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 येशुवे. हालेलुया. आमच्या आमच्या तकलेचे दवरया पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, आमच्या तकलेचे दवरया म्हणून तर या तकलेचेर पवित्र आत्म्याची कृपा, पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याची सकत, पवित्र आत्म्याची फळां आमी मागोवन घेवया. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र हे आत्म्या, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र हे आत्म्या, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र म्हजे आत्म्या, थंय ये, म्हजे थंय म्हज्या ये, कुटुंबांत ये, म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या ये, घरांत ये, म्हज्या घरांत म्हज्या ये, कुडींत ये, म्हज्या कुडींत म्हज्या ये, आत्म्यांत ये, म्हज्या आत्म्यांत म्हज्या ये, रक्तांत ये, म्हज्या रक्तांत ये, रक्ताच्या कणाकणांत ये, रक्ताच्या कणाकणांत हाडाच्या ये, सदासनांत ये, हाडाच्या हे सदासनांत पवित्र ये, आत्म्या, हे पवित्र म्हज्या आत्म्या, कुटुंबांत ये, म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या ये, घरांत ये, म्हज्या घरांत म्हज्या ये, कश्टांत ये, म्हज्या कश्टांत म्हज्या ये, आकांतांत ये, म्हज्या आकांतांत म्हज्या आकांतांत ये, म्हज्या आकांतांत म्हज्या ये, पिडेंत ये, म्हज्या पिडेंत हे ये, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र हे आत्म्या, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र हे आत्म्या, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र म्हज्या आत्म्या, कथींत ये, म्हज्या कथींत म्हज्या ये, बेजारांत ये, म्हज्या म्हज्या बेजारांत ये, दुखांत ये, म्हज्या हे दुखांत ये, पवित्र हे आत्म्या, पवित्र हे आत्म्या, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, भलायकी दिवंक, भलायकी दिवंक, संतोष दिवंक, संतोष दिवंक, समाधान दिवंक, समाधान दिवंक, धैर्य लाभोवंक, धैर्य लाभोवंक, धैर्य लाभोवंक, घटाय लाभोवंक, घटाय लाभोवंक, कृपेन भरोवंक, कृपेन भरोवंक, देण्यांनी नेटोवंक, देण्यांनी फळांनी भरोवंक, फळांनी भरोवंक, आशिर्वाद दिवंक, आशीर्वाद दिवंक, आशिर्वाद दिवंक, आशीर्वाद संतोष दिवंक, दिवंक, संतोष दिवंक, समाधान दिवंक, समाधान हे दिवंक, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र हे पवित्र आत्म्या, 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 हे पवित्र आत्म्या. Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवाने तुझ्या कृपेच्या बेसाने मग या सगळी भक्तिकांच्या मुखल्यावर वाढतात. हे भक्तिकांच्या पाटल्यावर संरक्षण करे, भक्तिकांच्या मुखल्यावर संगाती, हे भक्तिकांच्या भितरावर भलायकी संतोष समाधान भोग करे, भक्तीच्या वैरी रक्त आशीर्वाद बेसाने कृपेत बोल. पवित्र आत्म्या आशीर्वाद बेसावून कृपा सगळं भोग करून. Hallelujah, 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 hallelujah. तकलेच्या दोन पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. पवित्रात्म्या देवने दैवीक सक्तीन म्हाका बरोवंक पवित्रात्म्या देवने नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक पवित्रात्म्या देवने दैवीक सक्तीन म्हाका बरोवंक पवित्रात्म्या देवने नवें जिवीत म्हाका हात उबारया. लाभोवंक. Hallelujah. Hallelujah, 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 निरंतर hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगांचे जोगलापचे जोरात तुला कळ जाऊन देता समय और तो पुढे पुढे तुझे समय को होऊ केल्यापासून तुका हरगांचे जोगलापचे जो आमकां समय काम कोण केल्यापासून आमकां समाधान संतोष भोग केल्यापासून आमकां सगळ्या तुझ्या बेसमोनी हालेलुया हालेलुया हालेलुया। देवान आमकां भोव अपुरबायेचे हात दिल्या निट्ठ हात उबारया। अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, आराधान तुका सुमया जेजू। हालेलुया हालेलुया। सुमया सोनभोग आमकां जालो जाल्यार सुमया दोन ताळयो जोरान। हालेलुया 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 hallelujah hallelujah hallelujah. Praise the Lord. तुमी गलया सुमयाचो आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया आनी आशीर्वाद आशीर्वादाचें गीत आमी गावया। येद्या व्हडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करुया, पुर्विल्या त्या रुपा बदलाक नव्यो रिती आधार्या, सर्ववेच्या हस्तत विश्व्या बावडताचे बळ दिव्या, जशें बापा तशें पुताक उल्हासानी स्तुतीसा, पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यान हसीता, तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी नावडता। आमेन। प्रार्थुया। हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय। तुज्या सोडवणेचो वळसदान सामचें देम बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोवते मिस्तेरा मान करून दयेन आमकां भोव कर। अशें आमच्या सगळ्या जिवितान तूं सर्वेस्परा तूं आमचो आसरो आनी आमचें खडप म्हूण आमी वळखून घेवंक सर्वेस्परा तूं आमचो देव आनी तुजेर आमी दवरता आमचो विस्वास म्हूण त्या विस्वासान आमची सगळी मागणी उबारूंक बरवशान तुका उलो मारूंक त्याच बरवशान आमी तुजी बेसांवां जोडूंक आमकां निरंतर फोव कर म्हूण आमी मागता। जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना। आमेन। बिरबिया सदैव जावं सुम्याचें नांव आता आनी सदा आता आनी सदा सर्वदाम सदैव जावं सुम्याचें हातो बांतीनपणी सगळ्या व्हडले सांगता सदैव जावं सुम्याचें नांव आता आनी सदा सर्वदा सदैव जावं सुम्याचें नांव आता आनी सदा सर्वदा सदैव जावं सुम्याचें नांव आता आनी सदा सर्वदा आता आनी सदा सर्वदा सदैव जावं सुम्याचें आता आनी सदा सर्वदा सदैव जावं आता आनी सदा सर्वदा सदैव जावं सदैव जावं सुम्याचें नांव। आता आनी सदा। हालेलुया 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 हालेलुया। आराधनांत भक्तीन वांटेलीच गेल्ल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन। देव बरें करूं। मिसाक आयती जावया। तुझ्या समल्या बापा आमच्या सगींच्या तुवें केल्ल्या सरुकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या उतर तुझे आयको जिणे आमची बदलो जीवन तुझ्या वांटो घेवन ससा जिवी जोडो मंदिरां तुझ्या जमल्या बाबा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या सरुकारा पाठोवंक आयल्या. मगर भाव भयणीनो तुमकां समेस्तां भुरग्यांनो आनी ह्या माध्यमा मुखांतर मिसाचें बलिदान भेटयतात ते सर्व भाव भयण्यांक तुमकां समेस्तां मोगाचो स्वागत मागता. पडूक जेजू समर्पिल्लें पुंतळ अलंगार मुडबिद्री ह्या पुंतळा तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. व्हड संख्यान तुमी हांगासर आयल्यात, भुरगीं आयल्यात, हें मिसाचें बलिदान तुमी भेटोवंक आयतीं आसात, तुमचे इरादे घेवन आयल्यात. तुमकां समेस्तां स्वागत मागता आसतना तुमच्या खातीर आमी विशेश करून मागता. आज प्रति रितीन तीन ते सवां खातीर मागता. कामां नातलेल्यांक बरीं कामां मेळच्या बसून, सेरीक नातलेल्या बरी सेरिकेचें देणें मेळच्या बसून, भुरग्यांचें देणें नातलेल्या काजरी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें मेळच्या बसून मागता आसतना तांचे संगत आमचीं इरादे ते सवां सगळीं उबारया एका मनाची जावन एका काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवन देवाचीं बेसांवां बाळू जेजूचीं आशिर्वादां जोडून घेवया. हे संदर्भार अर्गां आनी ते सवां वसून मीस भेटयता वारन रोहन डिमेल्लो अबुधाबी, अर्गां सावन मीस भेटयता जेसिंता फर्नांडीस ओस्पेट, देवादीन लुईस नोरोन्ना, देवादीन मोनिका नोरोन्ना, देवादीन वलेरिया नोरोन्ना, देवादीन हेनरी नोरोन्ना, देवादीन संतान नोरोन्ना, देवादीन जाकोब डिसिल्वा, देवादीन फेलिक्स डिसिल्वा, देवादीन संतान नोरोन्ना, देवादीन हेनरी नोरोन्ना, देवादीन वलेरी नोरोन्ना, देवादीन मोनिका नोरोन्ना, देवादीन लुईस नोरोन्ना हांच्या आत्म्या मिसिता फिलिक्स तावरो निड्डोडी, तशेंच देवादीन जेकब डिसिल्वा, देवादीन फेलिक्स डिसिल्वा, देवादीन मॅक्सिम डिसिल्वा हांच्या आत्म्या मीस दिता. तशेंच देवादीन जुलियाना सांतुमायर हांच्या आत्म्या मीस दिता फ्लोरीन डिसिल्वा आनी कुटाम ऑस्पेट, देवादीन मोनिका स्टॅनी डी अल्मेडा हांच्या आत्म्या मीस दिता ज्योती फर्नांडीस रुजाय, देवादीन सबीना सिक्वेरा हांच्या आत्म्या मीस दिता सियारा सायरा सायरा सिक्वेरा मुडबिद्री, जल्मदिसा अर्गा सावन मीस भेटयता फ्लोरीन सेरावो मुडबिद्री, अर्गा सावन मीस भेटयता सुंदराचार्य बिराव, अर्गा सावन मीस भेटयता विल्फ्रेड फर्नांडीस सर्जरी बऱ्या जाल्ल्याक कोसेस वडो, कुटुंबांत देवादीन जाल्यार सन्या आत्म्या मीस दिता विल्फ्रेड रीना फर्नांडीस कोसेस वडो, अर्गा सावन मीस भेटयता एडवर्ड जेसिंता सल्डाना असम समोडो, प्रत्येक सावन बसून मीस भेटयता केवीन कार्डोसा बेळवाई, अर्गा सावन मीस भेटयता जॉर्ज आनी फ्लाविया कुटिनो मिलार मायवडो, जल्मदिसा अर्गा सावन मीस भेटयता रिटा गोन्सालीस वेलंकनी वडो, अर्गा सावन मीस भेटयता लीना आनी वॉल्टर कॅस्टलिनो वेलंकनी वडो, प्रत्येक सावन बसून मीस भेटयता नील बेन्नीस वेलंकनी वडो, अर्गा सावन मीस भेटयता लेस्टर जॉय फर्नांडीस बेळवाई, बऱ्या भलायकेचे ते सावन बसून मीस भेटयता मोंती सांतुमायर नेल्लीकार. हे सर्व ते बसून मागया आमा समिस्त बसून मागया आनी जे कोणा मागतान बसला सुडास कडून तांचे बसून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज पवित्र सभा बगेवंत स्नानीक जुवांच्या कश्ट मरणाचे उडास काडून हो दीस संभ्रमता. बगेवन स्नानीक जुवांव मनीस जाल्ल्या सर मनशां प्रास अत्यंत व्हरतो श्रेश्ठ म्हणलें सत सोमयेच्या तोंडान तावनूच आमी आयकल्लें आसा. स्नानीक जुवांव देवाचें प्रतिरूप, देवाच्या पुताची वाट तयार करच्याक देवान धाडलेलो दूत, ताचें मरण कशें जालें आमी सर्व जाणां. सता खातीर निती खातीर आपल्या जिविताचें अर्पण ताणें केलें आनी सोम्याक कोरो साक्षी तो जालो. आज आमी सता निती खातीर सोम्याक खरें साक्षी जाय जाय म्हणलें संदेश स्नानीक जुवांव देवाचें उतर आयची देवस्तुती आमकां दिता आसतना असल्या उतराखाल जिवंक जायची कृपे देणी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. एक घडी बोर आमी दोळे धांपया. आमी केल्ल्या पदकाची दूख धरया. इतर काळ समानान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. मोगाळा जेजू तुजें उतर आनी संत भक्ताची जिणी तुज्या मोगान तुज्या नितीन आनी तुज्या सतान जिवंक आमकां प्रेरण दिता. पूण हें तुजें उतर आनी भाग्यवंताची जिणी आमी स्विकार करूं नातल्या खातीर तुका आमी दूख दिलां. पश्चाताप हांव सोमया मोक्षणे मोगोन म्हणटा हांव सोमया दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोमया जेजू न्यायनीत ह्या संवसारांत आमी जियेतना जायते बोटी आमी न्यायनितीक सांगात दिवंक ना. ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्चाताप हांव सोमया बक्षणे मगोन म्हणटा हांव क्रिस्ता दया दाखय आमचेर दया दाखय. क्रिस्ता दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोमया जेजू असताच्या ह्या संवसारांत सत जावंक चुकलां सताक साक्ष दिवंक चलवलां. ह्या मुखान तुका आनी पेल्याक दूख दिलां. सोमया बक्षणे मगोन म्हणटा सोमया दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोमया दया दाखय आमचेर दया दाखय. तकली बघून देवाची काकूळ आमी जोडून घेवया. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. महिमा देवा कुंसकी आनी शांती ताच्या इश्टाक संसारी. सर्वेश्वर देवा सर्गीच्या दया सर्वपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवा पासून आमी तुका वाकरता. सोमया जेजू क्रिस्ता पापाच्या एकल्याच पुता सोमया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काडताय. आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं गोबीर एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. प्रार्थुया. एक घडी दोळे धांपया. आमच्या आमच्या ते सम खातीर इराद्यां खातीर आमी मागे. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा तुजे कुशे प्रमाणे स्नान जातार बगेवन जुवांव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें सताक आनी नितीक साक्ष दिवच्या पासत ताणें आपलो जीव दिलो तशें आमी तुजे विनो शिकोवणे खातीर झुजोवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धैर्यान आमकां बर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान जेरेमियाक म्हळें, पूण तूं तुजें कमर बांद, उठ आनी हांव फर्मयता तें सगळें तांकां सांग. तांचे मुखार कांपी नाका, ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. तुवें सगळे देशा विरोध, जुदयाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध, ताच्या याजकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांवें तुका एक घट शेर, एक लोंकडाचो खांबो, एक केंसाची वत करतलो. तितले सगळे तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजे जैत व्हरची नात, कित्याक तुमकां निवारूंक हांवें तुजे सेवा आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. दयाचे उतारे. देवाचे व्हड उपकार. म्हजें तुजें नितीवंतपण गाजयतलें, म्हजें तुजें नितीवंतपण गाजयतलें. सर्वेश्वरा तुजो हांवें आसरो घेतला, म्हाका केदीस फटून पडोंक ती नाका. तूं न्याय नितीचो म्हूण सुबेदार देखून म्हाका सोडोवन म्हज्या उल्या कान दिवन म्हजें तारण कर. म्हजें वोन तुजें नितीवंतपण गाजयतलें. जा तूं सर्वेस्परा म्हजे खाडाक, म्हजे भद्रतेचो आसरो, जा तूं म्हजो जीव वाटोवंक कोटे. कित्याक तूं एकलोच म्हजें खाडाप आनी कोटे न्हय वे. देवा म्हज्या नश्ट्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हजें वोन तुजें नितीवंतपण गाजयतलें, म्हजें वोन तुजें नितीवंतपण गाजयतलें. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. नितीपासून दगदणी भोगतात ते कितले भागी, सर्गीचें राज्य तांचें. हल्लेलुया, हल्लेलुया, हल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. जय सोवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. हेरोदिनीस जण धाडना जुवांक दरयलो आनी कैदी करना ताका बंदेन घाल्लो. आपल्या भावा पिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो. पूण तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवावन ताका सांगिल्लें. देखून हेरोदियास जुवांचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देव भक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका अपाय घडनाशें राखतालो. सबार पावटी जुवांवचीं उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें, तरी पूण ताका तो खुशयेन आयकतालो. क्रमेण हेरोदियसाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपले मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळकारांक कुळवाऱ्यांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियसाची धूव जेवणा सालांत येवन नासली. हेरोदेक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवली. तवळ रायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्मान सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राजाचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नानदातार जुवांवचें सीस विचार. तक्षणच ती तुर्तान बाय भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एका तपकांत स्नानदातार जुवांवचें सीस दी जाय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपणें गेल्ल्या सुपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या उजीर दक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें कुशी व्हेली ना. देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्यागाराक जुवांवचें सीस अडीचय म्हणून फर्मान दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांवचें सीस कापलें आनी तें एक तपकांत घालून चलयेक हाडून दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांवचे सीस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरून निके पिली. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज भाग्यवंत स्नानदातार जुवांवच्या कश्टा मरणाचे एक स्मरण उगडास आमी करता. पवित्र सभेंत कश्ट मरणाचो उगडास दोगांचो मात करतात. एक सोमया जेजो क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो दीस गुड फ्रायडे निमाणो शुक्रार, आनी एक आयचो दीस स्नानीक जुवांवच्या कश्ट मरणाचो. पवित्र सभेंत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या दोगांचें कश्ट मरण चडावत मार्तिरांचें फेस्त आसा. मार्तिरांचें फेस्त, मार्तिरांच्या फेस्ता दिसाय इतली सांत सांत आसात तांचे सर्व मरणाच्या दिसा तांचें फेस्त आचरण करचें. जावं पुरो पेद्रू, जावं पुरो पावलो, जावं पुरो सगळे सांत भक्त आसात तांचे सर मरणाचे दिसाचें एक उडास काडटा, फेस्त आचरण करता. कित्याक संवसारी राजातोन सर्गींच्या राजाक उतरून गेल्ले देवाची कुशी पाळून सोम्याक साक्ष जाल्लें घडीत आमी नियाळटा. स्नानीक जुवांवच्या जिवितांत ताचो जल्मी आमी आचरण करता, ताचें कश्टांचें मरणूय आमी आचरण करता. पवित्र सभेन तेगांचें मात करतात जल्म, एक मोरयेचो, एक जेजूचो आनी एक स्नानीक जुवांवचो. स्नानीक जुवांव तो देवा तो आयलेलो मनीस, तुमी जाणांत. एलिझाबेथ ती उतर प्रावेक पावल्ली, वांजडी म्हूण जाल्ली. जाकारी उतर प्रायेक पावल्लो आनी गब्रियल दुतान एलिझाबेथ जाकारीक बरी खबर हाडलेली आनी एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत स्नानीक जुवांव जल्मलो. हो स्नानीक जुवांव जेजूच्याच कुटुंबाचो, मावसो भयणीचो पूत, जेजूच्या 6 म्हयन्या व्हड, 6 म्हयन्या व्हड. पूण स्नानीक जुवांव वाडत वाडतच ल्हानपणारच ताणें देवाच्या पुताच्या येण्याची वाट तयार करूंक सुरू केलें. देवाच्या पुताच्या येण्याची वाट म्हणजे सर्गींच्या बापाच्या येण्याची वाट ताणें सुरू केली. ल्हानपणारच आपल्या तीक्ष्ण उतरांनी ताणें अनितीचें असताचें खंडन केलें. पळया, असताचें खंडन केलें. ताणें वाट तयार केली म्हळ्यार गुडे दोंगर ताणें समतट्ट केले म्हूण न्ही, खणयो ताणें बरोवन व्हडले राज्य रस्ते हायवे केले म्हूण न्ही, पण पडिल्ल्या रस्त्यांत ताणें डामार घालून कॉन्क्रीट घालून भरलें म्हूण न्ही, बगार पळया जंय तर खोटेपण आसा थंयसर बरेपण हाडचें, खंयसर अनीत आसा थंयसर नीत हाडचें, खंयसर अन्याय आसा थंयसर न्याय हाडचें, खंयसर असत आसा थंयसर सत हाडचें काम तो करून आसलो. स्नानीक जुवांव पळोवंक इल्लोसो क्रुरी म्हळ्यार एक कुरुपी म्हणलें बरें, खऱ्या लोवेची वस्तू न्हेसतालो, पेंगटाक सांबड्याचो पांटो बांदतालो, रान मोंग आनी रान देंपे ताचें काण, शहरांत तो वस्ती करिनातलो, मरुभुमींत आसलेल्या माट्यांनी तो वस्ती करतालो. ताचें उलोवणें तीक्ष्ण, थोडे ताका पळोवन भियेताले, ताचे लागीं येनातले. पूण सताक कोण आशेतले आसात, नितीक कोण आशेतले आसात, न्यायान कोण चिंक आशेतले आसात ताचे लागीं येताले, बोगसणें मागताले, जोर्दान न्हंयत स्नान घेवन परिवर्तन जातालें. कित्याक ताणें म्हणलेलीं ती उतरां, तुमची पातकी जिणी संडा बरी खबर सतमाना सर्गींचें राज्य लागीं पावलां, सर्गींचें राज्य लागीं पावलां. ताणें म्हणलें आसा, हत्त आग्याच्या पिलानो, तीक्ष्ण उतरांनी फारिजेवांचें, साधुसेवांचें आनी शास्त्र्यांचें ताणें खंडन केल्लें आसा आनी म्हणलें आसा, हत्त आग्याच्या पिलानो. जेजून म्हणलें तांकां, जेजून आग्याच्या पिलानो म्हणून ना, तुमी सुनो काडलेल्या फोंडा बरी भितर वीख भरलां तुमचें थंय म्हणलें जेजून. पूण आनी आनीकी तीक्ष्ण उतरांनी हत्त आग्याच्या पिलानो म्हणलें ताणें, आग्याच्या पिलानो. कित्याक तुमी खोटे, तुमच्या हाडांत, तुमच्या रक्तांत, तुमच्या कांट्यांत, तुमच्या सगळ्या मासांत तें कोठे म्हणलें वीख तुमी बरोवन काण गेला. देखून तो म्हणटा, हत्त आग्याच्या पिलानो, येवंक आसच्या क्रोधातावन बाचाव जाता म्हूण तुमकां कोणें सांगलां. तो सांगता पळया, येवंक आसच्या क्रोधातावन तुमी बाचाव जातात म्हूण तुमकां कोणें सांगलां, कोणें सांगलां. फारिजेवांक जावं, शास्त्र्यांक जावं, मतबाऱ्यांक जावं, सदुसेवांक जावं, कोणाक सांगलां येवंक आसच्या क्रोधातावन तुमी बाचाव जातल्यात म्हूण. आनी तो मुंद आसून म्हणटा, रुखाक कुराड मारून जाल्या रूख पडोवंक मात्र बाकी आसा, रूख पडोवंक मात्र बाकी आसा. आसुडतेल्यान तोडप्यांत आसडूंक सुरू केलां, दानी बरीन तो आसुडून तुप्यान भरतलो, पोल उच्यान घालून लासतलो. असल्या उतरांनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो भिरंकूळ रितीन तो अनितीचें, अन्यायाचें, असताचें खंडन करतालो आनी सताक आशेवन आशिल्ले, नितीक आशेवन आशिल्ले तसो पाटलाव करताले म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पाटलाव करताले. मस्त झुजां तुमी आयकल्यांत, पयलें महाझुजू, दुसरें महाझुजू, जावं पुरो कारगील झुजू, जावं पुरो इंडो पाक वार, आनी जावं पुरो जायतीं रायांचीं झुजां तुमी चरित्रेन वाचल्यान पळयल्यान. कित्याक झुजां जाल्लीं? झुजांक तांचो स्वार्थ आसलो जावंक पुरो, आपूण असो द्वेश हेतर भितर घालता देखून रक्षण करूंक गेल्लें जावंक पुरो, वा आपूण असो स्वार्थ फायदो जोडच्याक तीं झुजां जाल्लीं जावंक पुरो, वा आतंकवादींनी आमचेर हल्लो केल्ले वेळार तांचे प्रतिरोध आमी काण गेल्ले जावंक पुरो. पूण हांगासर स्नानीक जुवांचें झुजू म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, असता विरोध, अनिती विरोध, अन्याय विरोध. पळया, ताणें कोणाचें सैन बांदलें ना, कोणाची शिपाई वा खंयचेय आतंकवाद पंगड ताणें केलो ना. एकलोच, एकलोच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ताणें वचून खंयच्याय एका सैनिकाक जावं, खंयच्याय एका पेद्याक जावं, खंयच्याय एका मंत्रीक जावं ताणें टार्गेट करूं ना. तो गेलो रायाकस, रायाकस, रायाची सूख ताणें दाखोवन दिली. तुज्या भावा पिलिपाच्या बायले सांगाता तुवें रावचें आनी तूं एक राय जावचें आनी हे सगळी देख तुवें सगळ्या लोकांक दिवची सामानी. तुमचो एक राय, तुमचो एक राय तुज्या बायल भावाच्या बायले हिकमतेन तुजी कन्न खाण घेवन तूं हांगासर राजकारभार चलयताय जाल्यार उरलो लोक पळोवन कितें करीत. अनितीच्या मनशा, अन्यायाच्या मनशा धिक्कार तुका म्हणून ताचे विरोध केल्लो मनीस. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एक सादो व्यक्ती एका रायाची सूख दाखोवन दिवन उक्त्या जाग्यार त्या राया विशयान उलयत जाल्यार कितें कितें मेळत ताका सांगा. पूण तो मरना, भियेलो ना. तो कितें म्हणालो, हांव सावळी मात्र, हांव सावळी, म्हज्या फाटल्यान उजवाड आसा, उजवाड, त्या उजवाडाक साक्ष दिवची सावळी हांव, त्या उजवाडाक साक्ष दिवची सावळी. पळया ताचे तें आसली ती उतरां पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. हांव उजवाड न्हय, हांव उजवाड न्हय, हांव उजवाडाची सावळी मात्र. त्या सावळी, ही सावळी त्या उजवाडाक साक्ष दितली. हांव प्रवादी न्हय, हांव स्नान दितलो फकत उदकान, उदकान स्नान दितलो, स्नान दातार जुवांव हांव. पूण म्हज्या उपरांत येतलो तो आयला, आमच्या मदें आसा आनी तो पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. पवित्र आत्म्यान बागोवन ताच्या पांयाच्या वणाचे कट सोडूंक सयत योग्य न्हय. ताणें वाडत वाडत वचो जाय आनी हांवें देवत देवत ये जाय. म्हज्या मोगाच्या बाबणीन पळया, स्नानीक जुवान मेल्या शिवाय जेजूचें मिसांव काम सुरू करूंक. पळया हांगासर स्नानीक जुवांव एक वाट करून दिता, वाट. आनी वाट कसली वाट? म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो, आपणाच्या रक्तान भिजलेली वाट तो जेजू करून दिता. आपल्या रक्तान रक्तान भिजलेली वाट. तो उजवाड न्हय, सावळी. ही सावळी आपणाच्या रक्तान भिजयलेली वाट. पळया म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, आमच्या व्हड व्हड राजकारभाऱ्यांक, व्हड व्हड अधिकार आशिल्ल्यांक तांबडी कार्पेट घालतात, ताचे वयर चलयतात. पूण जेजू देवाचो पूत, ताका तांबडी कार्पेट घालूंक स्नानीक जुवांव लागीं नातिल्ली. देखून आपल्या रक्तान ताची वाट तो तांबडी करून भिजयता आनी आपल्या रक्तान जेजूची वाट तयार करता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया जेजूची मिसांव हांगासर तुलन केलें जाल्यार जेजू खंयच्याय रिती खातीर मेल्लो न्ही. जेजू फकत मेल्लो सता खातीर, निती खातीर आनी न्याया खातीर. देखून तो म्हणटा, हांव जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. सत, वाट आनी जिवीत. असताच्या संवसारांत सतच हांव, अनितेच्या संवसारांत नीत हांव, अन्यायाच्या संवसारांत न्याय हांव, न्याय. जेजू पळया, जेजूनी सैन बांदलें ना, जेजूनी शिपाय बांदले ना, जेजूनी हस्ती वा घोडे खंयचेय जमो केले ना. एकलोस, एकलोस. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे बाबणीनो, स्नानीक जुवांच्या जिवितांत रिहर्सल रिहर्सल जालें न्ही. दुसरे दिसा ड्रामा जावचो आसल्यार आदले दिसा प्रॅक्टीस जाता, रिहर्सल जाता. स्नानीक जुवांच्या जिवितांत ही रिहर्सल आनी जेजूच्या जिवितांत तें सत जालें. म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो, हांगासर स्नानीक जुवांव आनी जेजू आमकां कितें उलो दितात आधुनीक ह्या संवसारांत. म्हळ्यार जेजूच्या 2000 वर्सां फुडें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, 2000 वर्सां फुडें त्या स्नानीक जुवांच्या काळार जावं दी, जेजूच्या काळार जावं दी, मनशांक मनीस मनीस म्हूण लेखिनातले. कांय अधिकार आसलेले, दुडू आसलेले व्हडले व्हडले मनीस अस्कत मनशांक ग्रासोवची सुणी वागटां जावन आशिल्ले, सुणी वागटां. विधवींक, अनाथांक, निर्गातिकांक ग्रासोवचीं पळया जायतीं तांचे तीं नियम आशिल्लीं. मनशांक मनशा बरी जिवंक व्हड व्हड डॅम बांदिचे जाल्यार कितें करताले, मनशांक कातरताले, मनशाची बली भेटयताले, मनशां विकताले, मनशांक सुण्याचे गी पास्ट लेखताले, मनशाक स्वतंत्र नातिल्लो, मनशाक मोग नातिल्लो, मनशां थंय नीत नातिल्ली, मनशां थंय सत नातिल्लें, मनशाक न्याय नातिल्लो. पळया आनी जेजू हे सगळ्या 12 जाणां शिसांक, 22 जाणां शिसांक तो सगळें दाखयता, सगळें दाखयता. जेजू सगळें दाखयता. तांच्या हातान तलवार दिना, शिसाच्या हातांत जेजू तलवार दिना, शिसाच्या हातांत जेजू बाणां दिना, शिसाच्या हातांत जेजू बंदूक दिना, बॉम्ब दिना, कांय दिना. म्हणटा फकत पळया हांव कितें केलां, हांव कितें उलयलां, कोणाचें अनीत खंडन केलां, खंयच्या नितीक साक्ष दिल्या, सताक साक्ष दिल्या, पळया हें सगळें पळया, हें सगळें पळया. वसा तुमी, वसा सगळ्या संवसारार हें सत, नीत आनी न्याय कळीत करा. वसा, वसा. उजो पेटलेलो म्हाका जाय. हांव संवसाराक उजो पेटोवंक आयला, नितीचो, मोगाचो आनी न्यायाचो उजो पेटोवंक आयला, तो म्हाका आतां पेटलेलो जायचे. वसा. ह्या 12 जाणांक, 22 जाणांक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो त्या रितीन प्रेरीत करता. तो तलवार दिना, बंदूक दिना आनी झूज करा म्हणना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तो वळतन आजून पर्यंत संवसार प्रगतीच्या पावंडार पावला. मनशाची हक्कां राखचे दिशेन, मनशाक न्याय दिवचे दिशेन, आनी अनितीन बुडलेल्यांक नीत दिवचे दिशेन, अनाथांक आसरो दिवचे दिशेन, गरिबांक सांगात दिवचे दिशेन, विधवेंक परत समाजेक येवचे दिशेन, सांडून गेल्ल्यांक सुण्या बरी लेखतल्यांक प्रत्येक समाजेक हाडचे दिशेन म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जायतो वावर फाटल्या वर्सांनी जाल्लो आसा. आज मनीस मनशा बरी येता जाल्यार हाका सोम्यान दिल्ली ती शिकोवण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. सोम्यान लायलेलो उजो, सोम्यान लायलेलो उजो 12 जाणांक तो परगट करून दिल्ली ती छाती म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आज संवसारांत असली बदलावण जाल्या जाल्या देखून तो देव, देखून स्थानीक जो म्हणटा हांव उजवाड न्ही, उजवाड तो हांव सावळी आनी सावळी त्या उजवाडाक साक्ष दितली. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आजून एक संवसारांत अनीत आसा, अन्याय आसा, ना म्हूण ना. आयच्या दिसांनी तेल विपरीत जाल्लें दिसून येता आनी त्या समाजेंत आमी आसा. तशें आसतना आमी पळापळ घेवंक जायना, अनितीक सांगात दिवंक जायना, असताक सांगात दिवंक जायना, अन्यायाक सांगात दिवंक जायना. जेजू म्हणटा ना, स्थानीक जुवांव बरी आपणाचें मरण आयतें आसा, जेजू बरी आपणा वळवळ्याचें मरण तयार आसा, पण फाटीं सरचें कांयच ना. जेजू म्हणटा नांगर हात धरून जाला फाटीं पडयतलो सर्गींच्या राज्य योग्य न्ही. जेजूचे पाटलावदार जाल्लो हांव आनी तूं म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सताक, नितीक, न्यायाक साक्ष दिवचेले मनीस आमी जावंक जाय. केदींच फाटीं सरूंक नजो. असलें केल्ल्या वरवीं उजवाडाक आमी साक्ष दितले हांव, आमचे मेस्त्रीक आमी साक्ष दितले हांव, आमच्या गुरूक आमी साक्षी रावतले हांव. असलें जिवीत स्थानीक जुवांव बरी चिवं जयची कृपे दिनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. उबी रावया. त्रिएक देवते आशिल्ल्या पत्तीने बवरतान आनी बरवशान आमची मागणी, आमची गरजो त्रिएक देवाच्या पांयां तळा आतां आमी समर्पया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी, ह्या जागधर्मिकांनी बऱ्या बवरती जिणयेन जिजूक साक्षी जावन तांच्या परजेक मेलफंक जावंक तुज्या सक्तेन भर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बाळक जिजूच्या पांयांताळी आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांची सर्व मागणी आयकून तांच्या काळजाची आशा बागय आनी जिजून दाखयल्या वाटेन चमकूंक कुमक कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बरी भलायकी आशेन हांगासर आयिल्ल्या सर्व पिडेस्तांक बऱ्या भलायकीचे देणें फावो कर. जिणेन सदां तुजे कुशेक कालतीमान घालूंक शिकय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमच्या वावराक आनी युवा जणांक आदार दिवचे सर्व दानीक, सेवा भेटोवच्या धर्मिकांक आनी स्वयंसेवाक तुजे दराळ बेसावन दिवन तांचे जिवीत सोबाय म्हण कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बऱ्या आनी उदार मनान आयच्या दिसाच्या जेवणाच्या प्रयोजक जाल्ल्यांक, जेवण तयार करूंक वावुरल्यांक, सदस्यतल्यांक आनी आमकां सर्वांक तुज्या बेसावान भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे. एकडे बोरदोळे दंपी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. जे कोणा मागतान बसयला उडास काडया तांच्या बसत मागया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुजे मुखार उसारलेली आमची मागणी देन स्विकार कर. स्नानीक सुवावन तुज्या पुताची वाट तयार केली, तुज्या पुताक साक्ष तो जालो. तुज्या पुता जेजून सत, नीत, न्याय कितें म्हूण सगळ्या मनशाक कुळां दाखोवन दिलें आनी ताचो उजो अख्ख्या संवसारार पेटयलो. त्याच उज्याच्या प्रेरणान आमी जिवन आसा. आमी आधुनीक असत, अनीत, अन्याय म्हणल्या संवसारांत सताक, नितीक आनी न्यायाक साक्ष दिवंक जायची कृपे दिनी आमकां सदांच फावो कर म्हूण आमी मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. कणीक जमो करून पुरशावर या विगी. बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता, ओपून गे सर्व आमचें तुका आमी समर्पिता. अर्घां बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता, ओपून गे सर्व आमचें तुका आमी समर्पिता. उंडो गोवासो आनी वायन दाकासो काणी किरको वायन दाकासो काणीक कोळतरी गुरतो मोगासो तरका बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता ओपून घे सर्वस्व आमचें तुका आमी समर्पिता. साष्टांग प्रणामान येता तुज्या पांयां तळी संतोषावो माळ्यान हसां सकाळी साष्टांग प्रणामान येता तुज्या पांयां तळी संतोषावो माळ्यान हसां सकाळी अर्घा बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता ओपून घे सर्वस्व आमचें तुका आमी समर्पिता अर्घा बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता ओपून घे सर्वस्व आमचें तुका आमी समर्पिता. उंडो गोवासो आनी वायन दाकासो काणीक कोळतरी गुरतो मोगासो अर्घा बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता ओपून घे सर्वस्व आमचें तुका आमी समर्पिता. म्हणजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सरपदवे देव मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मान. सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगळ बापा, अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मारोग जुवावन लोकांक शिकयलो आनी विराधीरान आपलो जीव दिवन तो सुमारोग रक्तान कुणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रक्ता बराबर जुवांचें रगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलोवंक आमकां बळ दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व कळेनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नीती आनी आमच्या फायद्याचो ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुशव्यांत आसतनाच स्नानदातारा जुवांक तुवें संस्कार लोय आनी जल्मायिल्ल्या सर्व मनशां प्रास वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मांत ताणें जायत्यांक संतोस हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्मोवच्या आदींच वळखून आपल्या आवयच्या कुशव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटेल्या शेळयेक आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता सगळ्या प्रवाद्या मोदें ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो. जोर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गीच्या जिविताची जर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्या रगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगात ती प्रतिमेर तुका वाकडून निरंतरी तुज्या महिमेचें किर्तन आमी गायता. पवित्र दरबारास सर्वेश्वर तू स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. मगळ भाव-भयणींनो भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता. हे घडये कितें मागता आमी खंडीत आमी घेता कित्याक पवित्रत्म्याची भोव पवित्र घडी. हे घडी आमी मागया विशेष करून कामां नासलेल्या भाव भयणींक विजा नासलेल्या भाव भयणींक बरीं कामां विजा फोव जावचे खातीर विशेष करून मागया आमी काजर भुरगीं नासलेल्या काजरी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें लाबचे खातीर सिरीक नासलेल्या कश्ट दिल्या युवजणांक बरी सिरिकेचें देणें फोव जावचे खातीर आमी हर एकल्याच्या गरजां खातीर विशेष करून ह्या संदर्भार मागया. बापा करूस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसून समर्पवची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याचे सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंदलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवी आनी सासणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडटा गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरण आसून पुनर्जीवनपण आसून आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत आसून उंडो सोडून कालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां भोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतेल्या आमकां समेस्तां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभे उडास कर. लियो आमचो पापा पिटर पॉल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या जागी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणा बरोबर सुदूर मेल्या आनी ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत कर. तांकां तुजे इस्तगती दंतलेल्या समेस्तां तुजे परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांव समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरे देवाच्या माया संगती तिचो पती बागेवन सुजे बागेवन धर्मदूतां बागेवन स्नानीक सुवाव आनी सर्व कडेन तुका मारवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोवती तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या भुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आजना मतीन दवरना सताक नितीक न्यायाक साक्ष दिवंक देवाचो आदार करपा मागून सुमयन शिकलेल्या मागणें हातूं बान संगत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास समकाय, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आसा मुखां दी, नेमी आमचे चुकलेल्या आमशी ताव तशी आमची पदकां बोगस नेमकां ताळें पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिशडेंतले आमकां निवार दयेकुणे जिवितान समाधान संतोष आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राजा जेजू क्रिस्त चेणे बुरवशान रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार खावकुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. तुजी ससनाच्या सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी रास वर्स चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. माया मग सुकृत जावं एकामेकाक एकामेक राव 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 सांगून जावं ना दिवन जालें कितले फास्ट आसात तुमी. एकामेकाची तोंड एक शांती दिवची म्हळ्यार एकामेकाची तोंडां पळयचे इलो आसूं दिवचे पाद्रापाची न्ही पयलें तुमी पाद्रापा दिवचे की नाका हांवें सांगून जावं ना दिवन जाली कोणाक दिली पुलांक की आं एकामेका शांती दिया म्हणटना एकामेकाची तोंडां पळयचे पयलें पाद्रापाक मागीर उपरांत आं बगलेक आसलेल्यांक शांती दिवची. कोणाची शांती? सोम्याची शांती. सोम्याची शांती संतोषाची आसून दिवची न्ही देवसराची न्ही संतोषाची शांती दिवची जायत गी एकामेका संतोषान आमी शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमी दिमी गेल्या पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी आमा समेस्त तांच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली सता खातीर निती खातीर आनी न्याया खातीर सर्वस्व आपल्या जिवाचें बलिदान केल्ली उजवाड सवळी जावन आसलो स्नानीक जुंव हांवूय हे सोम्याक आपल्या रक्तान साक्ष दिता. आमी सर्वांनी सता नितीक न्यायाक सांगात दिवंक साक्ष दिवंक आपोवणी दिता ती हे शेळयेचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडा रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. मगर भाव भयणीनो पवित्र कुमगार ह्या पुणतळार फकत जिबेर मास आमी सेवचो. सगीं जेवण तुज्या मासारताचें काम अज्ञात आमच्या दैवीक पोशण जोडच्याक आमी जिवीत सासन तयार केला सगीं जेवण तुज्या मासारताचें काम अज्ञात आमच्या दैवीक पोशण जोडच्याक आमी जिवीत सासन उकडला आमचें काळजादार मागता आमी तुका येवकार आत्म्यांत आमच्या सदां कंबिडार जिवीत आमचें सदां नंदन कर उकडला आमचें काळजादार मागता आमी तुका येवकार आत्म्यात आमच्या सदां कन्विडार जिवीत आमचें सदां नंदन कर. वेळी उंडो घेतलो तुज्या मासान बदलून वांटलोय वैनाची कास हाती घेतली तुज्या रक्तान बदलून वांटली. जेन्ना वेळी उंडो घेतलो तुज्या मासान बदलून वांटलो वैनाची कास हाती घेतली तुज्या रक्तान बदलून वांटली. उगडला आमचे काळजादार मतावामी तुका येवकार आत्म्यात आमच्या सदां कन्विडार जिवीत आमचें सदां नंदन कर. उगडला आमचें काळजादार मागता आमी तुका येवकार आत्म्यात आमच्या सदां कन्विडार जिवीत आमचें सदां नंदन कर. उगडला आमचें काळजादार मागता आमी तुका येवकार आत्म्यात आमच्या सदां कन्विडार जिवीत आमचें सदां नंदन कर. उगडला आमचें काळजादार तुका येवकार आत्म्यात आमच्या सदां कन्विडार जिवीत आमचें सदां नंदन कर. दुलामच्या दब्या कडसतल्या जेजू इकडे भर आमी मागया. आयच्या दिसा प्रत्येक दिसा आमी मागता काजरी जिणेंत भुरग्यांचें देणें जे कोणाक लाभोवंक ना तांकां तें देणें लाभच्या खातीर आमच्या कुटुंबांत काजरी बेसांत भुरगीं लाभनातलीं आसल्यार तांकां आमी उबरया ह्या वेळार ह्या आराधना वेळार मागलें परतय मागया. देव आमचें मागणें आयकतलो खंडीत जावन हांगासर ह्या पवित्र थळार आमी मागता आमच्या कुटुंबांत दी तें देणें लाभोवं दी जे कोणाक भुरग्यांचें देणें लाभोवंक ना जे कोण परगांवांत आसात आनी की काम लाभोवंक ना जे कोण शिकपाक केलां पूण सारकें काम लाभना काजाराची प्रायज जाल्या पूण सारकी सैरीक लाभना आमच्या कुटुंबांत संद्या आसा जाल्यार आमकां कळीत आसलें कोण आसा जाल्यार भक्तीपणान एक कडेन भर तांकां आमी समर्पण दिवया. ही सगळी मागणी आयच्या दिसा प्रत्येक इरादो आमी कितें जोड खान गेला ते सगळे इरादे आमी समर्पण दिवन एक गडी भर आमी स्तुती करया. Hallelujah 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. प्रार्थुया. भूमगळ बापा आमच्या देवा बगेवूं जुवांव सगळीच्या जिविता जल्मलो तो दीस संभ्रमण ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सडवंदराक उंड्या दाका वायनाच्या रुपान आमी सेवला. ह्या सडवंदरा बाबार्थान दिसान दीस अदीक वळखूंक ताज्या जिवान दिसान दीस अदीक जिवंक आनी मरा पर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां भोव कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बशया. मगर बाबडीनो आनी भुरग्यांनो ह्या पुणतळा तुमकां मोगासो स्वागत मागता. व्हड संख्येन ह्या पुणतळा तुमी आयल्यात आनी सगळीं तुमची तेसांवां मागणी उबारल्यांत तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता. देव बरें करूं म्हणटा. व्हड संख्येन आनी मुखल्या दिसांनी येया बळका जेजू लागीं बसा आनी सुम्याची भरपूर बेसांवां जोडा कित्याक आमचो सोमी आमचो बरवसो तो आमकां निराशी करिना. आनी खंडीत तुमी व्हड संख्येन येतात पयस पयस जावन येतात आनी हांगासर विशेशता कितें म्हळ्यार ह्या पुणतळा दादले मनीस मस्त जाण येतात. दादले मनीस थडावत उरले पुणतळा गेल्यार कांय बायल मनशां मात आसतात दादले मनीस इल्लेशे आसतात दादले मनीस मस्त आसतात. देखून हांव अभिनंदन पडयता सर दादल्या मनशांक आनी बायल मनशांक तुमकां समेस्तांक अभिनंदन. देव बरें करूं. व्हडा संख्यान तुमी येतात बरवसो दवरून येतात मागणें उबारूंक तुमी येतात. तुमचो बरवसो केदीच तो निराशी जायना तुमची मागणी निर्फळ जायना. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. हर एका शुक्रार हांगासर सकाळीं 6:30 वरांक बळजूस जमाना मीस नोवेन पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें पवित्रलाची मागणी 10:15 वरां दैवी काकुळसो तेर्स 10:30 वरांक सक्रामेंताच्या रादान पिडेस्तां खातीर विविध गरजां खातीर मागणी तशेंच सुटकेचें भलायकेचें मागणें 11:30 वरां मिसाचें बलिदान देवाच्या उतराची परगटणी उपरांत नोवेन पिडेस्तां खातीर मागणें पवित्रलाची मागणी उपरांत भक्तिकांक जेवण. ह्या शुक्राराच्या ह्या मागण्या रितीक तुमकां मोगाचो हांव स्वागत मागता मोगाचें आपोवणें दिता. पुरसत करून ह्या पुणतळाक येया सुम्या लागीं बसा सुम्याची भरपूर बेसांवां जोडा म्हूण तुमचे लागीं संदर्भार हांव विनंती करता. पल्यांतावन फाल्यां ऑगस्टाची 30 तारीख पल्यांतावन हांगासर बाळक मोरयेच्या मनाक 9 दिसांचें नोवेन सुरू जाता. सकाळीं 8:45 वरार 8:45 णवांक पंदरा मिनटां आसतना हांगासर मिसाचें बलिदान उपरांत बाळका मोरयेचें नोवेन आनी उपरांत बाळका मोरयेक फुलां अर्पोवचें विधान आसतलें. हर एका हांगा हप्त्या मदें 8:45 वरार हांगासर आसतलें. आयतारा 7:30 वरांच्या मिसां उपरांत आसतलें. शुक्राराय हांगासर 8:45 वरारच हांगासर बाळका मोरयेच्या मनाक मीस ताचे उपरांत बाळका मोरयेचें नोवेन आसतलें. सांगाता 8:45 वरार बाळू जेजूच्या मनाकी मोटवें नोवेन आसतलें. उपरांत येवच्या शुक्रारा 10:30 वरांक आयचे बरीच सगळी देवस्तुती आसतली ते तुमी मतीन दवरचें. समजलें गी? देखून हांव तुमकां नव्यानाच्या दिसांक मोगाचो स्वागत मागता. आनी नव्यानाच्या दिसांनी मिसां दिवंक आसा जाल्यार ते सांवां दिवंक आसा जाल्यार तुमी वेळार हांगासर स्टॉलांतल्यान ऑफिसान तुमी दिवयेत. तशेंच तुमी फेस्ता बाबतींत मुड्डोम आनी फुल्ली फुलाची पाकळी दान दिवंक तुमकां खुशी आसा जाल्यार तुमकां मोगाचो स्वागत आसा. ऑफिसांत वा स्टॉलांत तुमी दिवचें. स्टॉला भेट दिया थंयसर बेंजार केल्लें मीठ दुंपू आगमेंत कोंताबेंतिनो रेलिको इमाजी बूक इत्यादी आसात. ह्यो सगळ्यो आमच्या आत्मी झुजबिरो झुजूंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो भक्ती वस्तू घेवन आत्मे रितीन बळवंत जावंक तुमकां आपोवणें दिता. दैवी वखदां आसात डिवायन मेडिसीन आशिर्वादीत केल्लीं वखदां आसात. तीं वखदां आयुर्वेदीक गांठी दुखी गॅस्ट्री पिडेक अस्थमा पिडेक भुरग्यां पिडेक वखदां आसात. तशेंच दुखींक तेलां आसात ती घेवन तसो फायदो तुमी जोडचो आनी बरी भलायकी सदांच सांबाळची. मिसां तुमी ऑफिसांत दिया नंतर स्टॉलांत दिया थंयसर घेतात तुमच्या तेसांवा खातीर मागता. तुमचें तेसांव आसा जाल्यार पुणतळा तुमी घालयेत नंतर हांगासर उरल्या बॉक्सान तुमी घालयेत तुमचे खातीर सदांच आमी मागता. हांव रिका हांगासर ब्रेस्तारा सांजे 5 वरां तावन 6 वरां पर्यंत विनवणे पंगडाची मागणी आसा. विविध गरजां खातीर मागता हांव तुमी तुमकांय स्वागत आसा. आराधनाचें कोपेल सांजे 7 वरां पर्यंत मात्र उक्तें आसतलें. ताच्या उपरांत तुमी येवचें न्हय तें मतीन दवरचें. 7 वरां मुसर तुमी आराधनाच्या कोपेलांत मागणें करूं येता. दनपारांच्या जेवणाक कुमक करूंक तुमकां उलो दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर तुमचे कुशीचें दान कितलें तें जावं दी संतोशान आमी स्विकार करता. हांव तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दोनपारांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्माचो दीस, काजराचो दीस, जुबलेव, कुमगार, तशेंच काजरां, मिसां इत्यादी आसतना आपूण चडसो उगडास करा, जेवणाक कुमक करा आनी आमी सर भक्तिकां तुमच्या खातीर मागता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दोनपारांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. उदारपणान कुमक करच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समर्थ्यांक सूक्त मार्गदर्शन संगी विशेष मागणी आमी करता. केदाळ तुमी येवयेत, शुक्राराचें येवयेत वा हप्ते मदीं येवयेत. येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें, तुमकां रक्कम पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसान मेळटा, स्टॉलान मेळटा, गुगलान मेळटा. तशेंच हांगासर लायव्ह मिसा ती आसा, थंयसर सायडीन नंबर आसा आनी थंयसर म्हजें नांवूय आसा. तुमी फोन करून तुमच्या त्या सामान खातीर मागोवंक. तशेंच कावन्सिलिंगाचो वा आत्मीक समालोचन तुमकां गरज आसा तर तुमी केदाळ येवयेत, तुमकां स्वागत आसा. हेच्या दिसा आमकां अपुरबायेचें संगीत दिलां भाव विलियम डिसोजा. तो बेळा तावन हांगासर आयला. सकाळीं 6 वरां बैसन 9:30 वरां पावला. भाऊ विलियम, तुजो कडसान तो उपकार उडता, तुका देव बरें करूं म्हणटा. तुवें दिल्या सेवेक खंडीत जावन देव तेच प्रतिफळ दितलो हें आमचें मागणें. खंडीत सगळें विलियमाचें जिवीत सगळें सोम्या संगीत करसलां. टिके जॉर्जा सांगता जायतीं वर्सां, ताजे उपरांत फ्रांकलिना सांगता, आतां म्हजें सांगता, उपरांत डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की थंयसर जायतीं वर्सां सांगता. सोम्याची स्तुती करच्यानच ताणें जिवीत सरलां. खंडीत जावन देव तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. जेजू तुका बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें तुजे खातीर जावन आसा. तशेंच हांगासर आसा निरंतर हांगासर जावची देवस्तुती सगळ्या लोकांक पावीत करून सगळ्या लोकांची काळजां मनां दादोसकायेन भरचें आसलें आनी सगळ्यांक देवाची भरपूर आशिर्वादां भलायकी मेळचें आसलें. वर्तें मिसांव काम करून आसात. दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल देवादीन विनोद गांगोडीन ताणें स्थापन केल्लें, ताचो उगडास करता. तसो पूत कंटिन्यू करते आसा अनुपम गंगोडी. तशेंच असो आनी एक भाव आसा अविनाश फर्नांडीस. अनुपम फर्नांडीस तुमचो काळजांत उपकार बोवडता. तुमी केल्ली ती वर्ती सेवा खंडीत यथेश्ट जाणांक फायद्याची जाल्या आनी मुखारी जातली. देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी म्हूण तुमचे खातीर विशेष करून मागता. तशेंच क्वायरा संग दिल्ल्या सर गायन मंडळीच्या संन्यास उपकार बोवडता आनी आयच्या दिसा प्रति रितीन देवस्तुती चलून वेल्या आनी रांदपाक कुमक केल्ली आसा फातिमा वड्याकारांनी गुरकाराचो प्रतिनिधीचो वड्याकारांचो काळजांत उपकार बोवडता. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. तशेंच हांगासर आयच्या दिसा आमकां जेवणाक कुमक केल्ली आसात, फुलनी फुलाची पाकळी दिवन आदार दिल्ली आसात. सेरा लुसिया डिकुन्हा वलेन्शा, सॉरी तेणी आदल्या Elston Mendonca Canada, Florin Serrao Moodbidri, Renita Pinto Nirkan, Sequeira Kutum Arambadi Takode, तशेंच वेनिशा कुटिनो अस्पेट. तांचो काळजांत उपकार बोवडता. सुमयेची भरपूर आशिर्वादां तांचेर तांच्या सगळ्या बरेपणाचेर मागता. नव्यान गायती जावया. नव्यानाचें गीत आमी गावया. बाळूची मान तुका रावतो आमचे संगी सदा. बाळूची वंदन तुका आता आनी सदा सर्वदा. लना भुरग्यां सांगता राव समजो संतोष म्हणटा स्वामी तो मनशाचो इश्ट जावन येयलो. सर्व तरांच्या मनशांक सर्व तरांच्या गरजांनी मनशांक तो पावलो. पिडा गुण करून दैवी वैज म्हणलें नांव ताका फोव जालें. नेणाऱ्यान शिकलेलो जेजू मेस्त्री म्हण वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बळो म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. देखून बशया मंगळ बाबणीनो जायती त्या हांगासर तुमी बरोवन घालतात, वॉट्सॅपार धाडटात, फोन कर सांगतात आनी आमी तुमच्या खातीर मागता. आजी जायते तेसांव आसा, जर तर तुमची तेसांव आसा जाल्यार ह्या तेसांव सांगता कुर्शी आमी एकामेका खातीर मागया आनी आमची तेसांवां सुमया जेजूक समर्पण दिवया. 25 जाणां बरी भलायकी लभोवंक, 5 जाणांक दान दुखीचे समस्येंतल्यान पर्याय लभोवंक, तेगा जाणांक स्पॉन्डिलिटीस आनी पांय दुखींतल्यान गूण जावंक, 5 जाणांक गल्फांत आसच्यांक कामाची भद्रती मेळोवंक, 17 जाणांक विजिटींग विजा गेल्ल्यांक बरी विजा फावो जावंक, 2 जाणांक किडनी स्टोनांतल्यान परिहार मेळोवंक, 10 जाणां काजरी जोड्या भुरग्यांचें देणें फोव जावंक, 5 जाणां कातीची आनी रक्ताची एलर्जी ती गूण जावंक, 15 जाणां बी पी शुगर आनी कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, एकली आस्पत्रेंत आसा तिका बरी भलायकी फोव जावंक, तशेंच 5 जाणां दोळ्यांची बरी दिश्ट तांकां फावो जावंक, 2 जाणां MBA education बरें चलोवंक, एकल्याची ब्रेन सर्जरी संपूर्ण गूण जावंक, एकल्याची गुमटेची शिरेची तकलेची दूख संपूर्ण ती गूण जावंक, एकल्याच्या फाटीच्या कण्याची कुशीच्या बरीची दूख संपूर्ण ती गूण जावंक, एकल्याची कुडीन ती गॅस्ट्रिकाची पिडा संपूर्ण ती गूण जावंक, एकल्या एका कुटुंबान सदी समृद्धी रास जावंक, एकल्या केळपर गांवांत आसलेल्यांक सकणांकी तांकां कमान भद्रती मेळोवंक, तशेंच एकल्याचें अंबालपिणे सणूंक आनी बरी जिवीत जिवंक आनी सर्व जिवीत बऱ्यान रुता करूंक कृपा मेळोवंक, एका कुटुंबान समृद्धी रास करूंक, एक कृशीचेर बेळ्याचेर भरपूर आशिर्वाद लाबोवंक, लागलेली कीड सगळी पयस रोवंक, कुरवायचे समस्ये सगळे परिहार जावंक, तेका जाणें हाती धरली सगळीं कामां शबीत आनी पंथा पावोवंक, तेका जाणें तकली बरोबर मायग्रेन गूण जावंक, एकल्याची फ्लॅटाचे ते समस्ये आनी फ्लॅटाचे ते कितें काम आसा तें बऱ्यान जावंक, इत्यर्थ जावंक, एका सिलेचे स्ट्रेस उणें जावंक, नेगेटिविटी पयस करूंक, पॉजिटिविटी रुता करूंक, जिवितांत खंय तरी आपणावचे दिशेन धैर्यान फुडां धैर्यान मेटां काडूंक कृपा मेळोवंक, MBBS शिकचे तरणाटे शिकूंक जाणवाय गिन्यान फोव जावंक, 10 जाणां बरी न्हीद फोव जावंक, 16 जाणांक स्ट्रेस तशेंच डिप्रेशन ते गूण जावंक, 2 जाणांची कोर्ट केस बिगेन्स फोव जावंक ती क्लियर जावंक, 4 जाणां सो जागो बरें मला विकून वचूंक, 2 जाणां बरें फ्लॅट फोव जावंक, 6 जाणांक बरें घर जागो फोव जावंक, 2 जाणां इस्रायलान बरें काम फोव जावंक, 2 जाणांचे हात बावळो दूख ती विगेन्स गूण जावंक, 2 जाणांची लिवराची समस्या सुटका मेळोवंक, 3 जाणांक काळजाची पिडा गूण जावंक, 2 जाणांची किडनीची समस्या परिहार जावंक, 2 जाणांची लो BP ती नॉर्मल जावंक, तशेंच 10 जाणां बरें काम फोव जावंक आनी 48 जाणांक विविध देसां खातीर मागूंक विनंती केल्ली आसा. तांचे इराद्या खातीर मागया, आमच्या इराद्या खातीर मागया, दिमी घालया, आमची मागणी आमची गरजो सगळी आमी आमच्या सुमया जेजूक समर्पण दिवया. अर्गान तुका सुमया जेजू, अगळप तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, अगळप जेजू, आराधन जेजू, सगळे कळचो तुका सुमया मुखार सुमया आस ह्या भुरग्यांनी, ह्या जणांनी, आमच्या भाव भयणींनी, क्रिस्तांनी, भाई बंधांनी, उबारिल्ली मागणी तुका समर्पण दिता सुमया. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी संगता मागया दिमी घालून हे भाग्यवान जेजू बाळका, तुजी गुडापी केल्ली आसता, तुजो हात बेसांव दिवंक कललो आसता, तुका पातकेणूला मारतल्या सकडांक दे नायक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कल्या मुक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणी पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो. मान मरिये कृपेन भरिल्ली सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सुदीवन स्त्री पावल जुग चेंजेस. भगवंती मरिये देवाचे माये, माप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या मान मरिये कृपेन भरिल्ली सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सुदीवन स्त्री पावल जुग चेंजेस. भगवंती मरिये देवाचे माये, माप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या मान मरिये कृपेन भरिल्ली सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सुदीवन स्त्री पावल जुग चेंजेस. भगवंती मरिये देवाचे माये, माप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या। जेजू बळकमचेर बेसावंक घाली, जेजू बळकमचेर बेसावंक घाली, जेजू बळकमचेर बेसावंक घाली। सगळी संगता मागया ए जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सुदां आनी तुमकां मेळटलें आनी बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें। तुज्या भोवभगिवंती माये मरयेचे मजतीचेर पातयेवन हांव बडयता सोदता आनी मागता आनी तें म्हाका मेळशें। एक घडी बोल डोळे दांपया। आमच्या आमच्याच गरजां खातीर खासगी गरजां खातीर मागया। आमच्या कुडीचे बरे भलायके पासत, आमच्या मुतीच्या समाधाना पासत, आमच्या दिसपडत्या वावराच्या जैत्या पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, कुटुंबांतल्या सर शांती समाधाना पासत, कुटुंबांत ना समाधान आसा अमल पिवणे आसा ते सगळे संपूर्ण गुण जावचे पासत आनी आमी करचो वावर आमी करचीं कामां सगळीं यशस्वी जावचे पासत, आमच्या कुटुंबांतली पिडा शिडा सगळीं संपूर्ण ती गुण जावचे पासत आमच्या आमच्या खासगी गरजां खातीर आमी मागया। मागा आनी तुमी घेतल्यात। सगळी संगता परत मागया। हे जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो। तुज्या भोवभगिवंती माया मरयेचे मजतीन हांवें कलतेपणी आनी अधिकर्जेन तुज्या बापा कडेन तुजें नांव मागता आनी तें म्हाका हो कर। एक घडीभर मागया। आमी आज विशेश करून भुरगीं नातलेल्या सर काजीर जोड्यांक भुरग्याचे देणें फोव जावचे पासत, कामां नातलेल्या विजा नातलेल्या सर्व भाव भयणींक बरी विजा बरी कामां फोव जावचे पासत, तशेंच सिरीक नातलेल्या सर व्यसनांक बरी सिरिकेचे देणें फोव जावचे पासत, हांगासर आसलेल्या सर भुरग्यां पासत आमी मागया। मध्य मुखांत हांगासर आसात एरिया दिवन मीस भेटयतात, आराधन करतात, नवेन करतात, तांचे पासून मागया। संगता मागया। ए जेजू तुवें सांगलाय सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सरशिनात। तुज्या भोवभगिवंती माये मरयेचे मजतीन हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवंसो आसा। इकडे बरो आमी दोळे दांपया। विशेष करून मागया संदर्भार ह्या पुंतळा येवच्या हर एक भक्तिकांक सुम्याची भरपूर बेसांवां लाबून दीत। बडो जेजू आमचो भरवंसो तो आमकां निराशे करिना। हांगासर येवच्या हर एका भक्तिकांक तो आशिर्वाद लाभ दिता। तसो आनंदाचो आशिर्वाद, संतोषाचो आशिर्वाद, समाधानाचो आशिर्वाद, शांतीचो आशिर्वाद, भलायकेचो आशिर्वाद, सुटकेचो आशिर्वाद, भुरग्याच्या देण्याचो आशिर्वाद, बऱ्या सेरेकेचो आशिर्वाद, बऱ्या कामाचो विजाचो आशिर्वाद हांगासर येवच्या हर एकल्या भक्तिकांक हो जायशें मागया। विशेष करून हांगासर माध्यम मुखांत्र हें नव्यान करतात त्या सगळ्या भक्तिकांक मागलेले सगळो आशिर्वाद बळकाचे जुतान फोव जावं दी म्हूण ह्या घडये आमी मागया। सगळी मागणी संगत गुंतून आमच्या बळका जेजूक समर्पण दिवया। ए अजबंच्या जेजू बळका कंदिनांनी बेजारान बरयल्ले आमच्या कळजांचेर एका कुळी दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता। तुजे इतलें बिरमोतेन बरयलें म्होंवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुंदी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवंदी। हाड आमचे वयले सर कस निरासपण तुजी कुमगांनी बसवण आमकां धाड। बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता तुका आमी वर्णुच्या सदां सर्वता आमेन। मगळ बाबडीनो एकडी बोर आमच्या हाताचे दवरया। जायते बरेपण आमच्या समियान आमच्या जिवितांत केलां। 20 जाणां बरी भलायकी फोव जाल्या, 5 जाणां बरी सेरी फोव जाल्या, 9 जाणांक भुरग्यां शिकूंक गिन्यान जाणवाय फोव जाल्या, 10 जाणांक खोंकली शेळ ताप गूण जाल्या, 2 जाणां काजरे जोड्या भुरग्याचें देणें फोव जालां, 5 जाणांक अवघडांतलें निवारलां, एकल्याची गुमटी शिरी गूण जाल्या, एकल्याच्या पाडीच्या कशे पाडीच्या कण्याची कुशीचे बरीशी दुखणी जाल्या, एकल्याच्या कुडींतली गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जाल्या, एका परगांवांत आसलेल्यांक कामांत भद्रती फोव जाल्या, एका कुटुंबांत शांती समृद्धी रास जाल्या, एक क्रिशीच्या बेड्याचेर आशिर्वाद लाभला, एका चलयेचे स्ट्रेस उणें जाल्यात, पॉझिटिविटी रुता जाल्या आनी बरें करून जिवंक कृपा लाभल्या, एकल्याची परिक्षा बरें करूंक बरें कंप्लीट करूंक आनी बरें फुडलें शिकप शिकोवंक जाणवाय गिन्यान फोव जाल्या, 4 जाणांक बरें काम फोव जालां, 5 जाणांक कातीची पिडा गूण जाल्या, एकल्या रीण फारीक करूंक कृपा मेळ्ळ्या, तेका जाणां धरली सगळीं कामां शबीत बंद पावल्यान ताका तकली पडप मायग्रेन गूण जाल्या, तशेंच 38 जाणांक लाभलेल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां दितात। आमचीं अर्गां आसात ह्या संगाता कुडशियां आनी काळजान तोन आमच्या सोमया जेजूक हें अर्गां मागण्या मुखांत्र ताचो उपकार बावडया। सांगता मागया ए भोव उदार बाळक जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडता, तुवें आमकां दया केल्या त्या उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटूंक आमी आयल्या। तुज्या काकुळते आमी वर्णयतल्या तो जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातीनी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजाबाजे बाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तार नोंदी सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणा मान दिवन दीत आनी तुजे कडेन जातली दैवीक मजत जोडून दीत संस्कृती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. सुमियाचें नांव आमचो आदान ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सुमिया दयेन आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुजेशी पावोवन दी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवय आसूं. सर्व दयाळाने मोगान भरलेले देव आमच्या भोव मोगाळ बापा तुजी गुण करची सगत पिडेस कुडीला बोंकस बघतल्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय ह्या तुझ्या सर भुरग्यांचेर आनी प्रत्येक जावन तरातराच्या पिढींनी कश्ट तेन्नाचे तुजी दयाळ दिस्त घाल तांच्या मोतीचे आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तांकां पयस कर तुज्या पुता बाळोवचे तुजे कृपेन तांकां कुडी आत्म्याची पुर्ती भलायकी लाभय अशें अंगात आनी तुज्या संगातपणान जोडलो दैवीक अनुभव सासनाचे जिवी जोडून तांकां आदार साव हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. ಪ್ರೀತಿಮಯ ತಂದೆ ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ಕುಮಾರರು ಘೋರ ಯಾತನನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ನಡುತ್ತಿರುಗೆ ಸಹನೆಯನ್ನು ಕಲಿಸಿದರು. ಅಸ್ವಸ್ಥೆಯಿಂದ ನೋವಿನಿಂದ ಕುಗ್ಗಿ ಹೋಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರು ಬಾಲಯೇಸುವಿನ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಅನುಸರಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಯಾತನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಲೋಕೋದ್ಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ತಮ್ಮ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವಂತಾಗಲಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. आमेन. सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे संरक्षण तुमचे संरक्षण करून तुमचे भितर तोरून तुमकां राखू तुमच्या मुखल्यान दवरून तुमकां वांटून तुमच्या फाटल्यान दवरून तुमकां राखू तुमच्या वयर दवरून तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या समेची येता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्या सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवय आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया. मगळ बाबडीनो येवच्या शुक्रारा आमी विशेष करून भुरग्यां खातीर मागता कित्याक बाळकां मरयेचें नव्यान करता आसतना सर बाळकां खातीर सर भुरग्यां खातीर येवच्या शुक्रारा नव्यानाच्या वेळार आमी मागता तांचें सगळें जिवीत मरये माया मुखांत्र सोम्याक समर्पण दितल्या आनी खंडीत तांचें जिवीत नंदन जायशें विशेष करून मागतल्या. येवच्या शुक्रारा तुमकां समेजता मोगाचो स्वागत मागता. ह्या मिसांत नव्यानांत आराधनांत तशेंच सगळ्या देवस्तुतेंत भक्तीन वांटेली जाल्ल्या तुमकां समेजता अभिनंदन पडयता. आमी तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. परत तुमकां समेजतांक देव बरें करूं. परत येवच्या शुक्रारा सांगाता मेळया. सोम्याची बेसांवां जोडया. आतां जेवण पवित्र आत्म्या कृपे सागरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये. पवित्र आत्म्या कृपे सागरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये. लाभय आमकां तुजी कृपे देणी बळादी कर आमची अस्क जिणी लाभय आमकां तुजी कृपे देणी बळादी कर आमची अस्क जिणी बळादी कर जिणी बळादी कर जिणी पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये। कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगान लालेवन म्हाका लाभय तुजी कृपा कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगान लालेवन म्हाका लाभय तुजी कृपा लाभय तुजी कृपा लाभय तुजी कृपा पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये। वावरूंक देवीक शेतांत निस्वार्थ मनान केलाय आमकां आस जेजूच्या मोगान वावरूंक देवीक शेतांत निस्वार्थ मनान केलाय आमकां आस जेजूच्या मनान तेलाय तुज्या मोगान तेलाय तुज्या मोगान पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये। अलंगार फादर मेलविना तावन तुमकां प्रणाम। अलंगार फिरगज भोव पुरातन फिरगज तशेंच ह्या फिरगजेंत आसचें बाळू जेजूचें पुनशत ह्या भोंवतणीच्या परिसरांत अती मोगाचें आनी अभिमानाचें। ह्या पुनशतांत जायतीं असर्या विस्मितां घडटात, जायतो भक्तीक ह्या पुनतळाक हांगासर येता, बाळू जेजूच्या पांयां तळा आपली मागणी उबारता आनी जायतें बरेंपण आपणायता। ह्या संदर्भार हांगासर हर एका शुक्रारा दिसा सकाळीं 6:30 वरांक मीस, उपरांत नवेन 10:30 वरांक सक्रामेंताचें आराधन, 11:30 वरांक मिसाचें बलिदान, उपरांत नव्यान भक्तिकांक जेवण, पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें, भलायकेचें सुटकेची मागणें आनी विशेश करून हांगासर आयिल्ले सर भक्तिकांक प्रतिरितीन कावन्सिलिंगाची मांडावळ इत्यादी सर्व हांगासर आसून हें पुंतळ सर्वांक एका भलायकेचें आनी एका सुटकेचें पुंतळ जावन हांगासर आपलो वावर दिवन आसा. हे संदर्भार तुमी वत्या मनान ह्या पुंतळाक या भेट दिया आनी बाळू जेजूची भरपूर आशिर्वादां जोडा. ह्या पुंतळाच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी संतोशान स्विकार करता. कंडे जावन उदार मनान कुमक करूंक आमी तुमकां आपोवणें दिता. तुमच्या उदार मनाचें दान हांगासर काणशिल्ल्या ह्या नंबराक फोन करून तुमी आमकां धाडून दिवयेत. तुमकां सर्वांक स्वागत. दिव्यवाणी.